गाऊया आम्ही सर्व लोकांनो उडविताची नावाड्या आम्ही लहाना मोडानो तुतोरे वाजोया आम्ही संगीतकारानो मधुर गायन गाऊया आम्ही सर्वयाकानो हालेलुया गाऊया आम्ही सर्व लोकांनो उडविताची नावाड्या आम्ही लहाना मोडानो तुतोरे वाजोया आम्ही संगीतकारानो मधुर गायन गाऊया आम्ही सर्वयाकानो हालेलुया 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 अयो पेटो नरगादिया सजन गानो आतो बारोलो मारा सजा दिशानो ओडा मोगा लागी सरा दुबल्या दक्कानो संतोष पावन भोगला दिया सर्वल गण्यानो अयो पेटो नरगादिया सजन गानो आतो बारोलो मारा सजा दिशानो ओडा मोगा लागी सरा दुबल्या दक्कानो संतोष पावन भोगला दिया सर्वल गण्यानो हालेलुया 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 बापाचे आणि पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नवे आमच्या सम्या जेजू ख्रिस्ताची ती कृपा देवा समोग आणि पवित्र आत्म्यासह आमचं एक वर्ड सदांच तुमचे सव्वे आसो तुमचे सव्वे आसो जेजू दई मोगाच्या भावानो आणि बहिण्यानो आज आमच्या भारत देशाक स्वातंत्र्य मेळिल्लो दीस वय मो तुमकां केदाळ स्वातंत्र्य मेळिल्लो हांव 1962 जल्माल्लो स्वातंत्र्य मेळिल्ल्या उपरांत पूण म्हाका देशान दिल्ल्या स्वातंत्र्या वरवीं म्हाका ह्या तुमकां ह्या हेरांक त्या स्वातंत्र्यान आमकां बरें करूंक वाट दाखयल्या की वायट करूंक पूण 1995 इसवेंत म्हाका जेजून स्वातंत्र्य दिल्लो त्या स्वातंत्र्यान म्हाका स्वातंत्र्य दिला वायट करूंक की बरें करूंक तर खंयच्या स्वातंत्र्यांत तुमी आसात खंयचो स्वातंत्र्य घेवन तुमी आसात देशाचो बावटो उबयतात की ह्या स्वातंत्र्य दिल्ल्या जेजूक तुमी उंच उबारतात की म्हणलें सवाल आज म्हाका स्वातंत्र्य दिला संपूर्ण स्वातंत्र्य दिला सुटका दिल्या जेजून देखून हांव सदांच ताका उंच उबारता देखून ताणें म्हाका उंच उबारला देखून तुमी ताका उंच उबारा तो तुमकां उंच उबारतलो आनी जर तर मनशांक भियोवन राष्ट्रांक भियोवन ह्या फुडाऱ्यांक भियोवन जर तर आमी संवसारांत मेळिल्लो तो स्वातंत्र्य नियम पाळूंक आमी वापरला तर जेजून दिल्लो स्वातंत्र्य आमकां बरें आदारूंक वाट दाखयता देखून हो स्वातंत्र्य आमी चडसो चड गरजेचो देखून आमकां स्वातंत्र्य मेळ्ळां म्हणून आमच्या खुशे प्रमाणे आमी जिवन देवाच्या खुशे विरोध जियेल्या देवालाच्या भक्ताने मागया आनी आमकां स्वातंत्र्य आसा म्हणून हेरांक आमी कश्टिलां जाल्यार दुखयलां जाल्यार एकामेकाच्या भक्ताने मागया आनी म्हणया हांव पातकी सर्वोदरा देवा आनी तुका बाबा भयणीनो म्हजो गुन्हे हांव सारोवन सांगता म्हणून चिंतून तोंडांत विसारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो बोबोड अपराध ह्या पासून सदांच हांव पार मरये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस प्राण देवा लागीं विनंती करत म्हूण प्रार्थना सर पदवेदा देव आमची काकळत करून सर आमची पातकां मुखार आमकां ससण्याच्या जिविताक पावो सोमिया काकळत सोम्या काकळत Krista
Alleluia, Amen. Alleluia, Amen. महिमा देवा, महिमा देवा, महिमा जेसु ख्रिस्ता. महिमा देवा, महिमा देवा, महिमा जेसु ख्रिस्ता. ताका महिमा सस्नाच्या सस्ना. ताका महिमा सस्नाच्या सस्ना. Alleluia, Amen. Alleluia, Amen. Alleluia, Amen. Alleluia, Amen. Alleluia, Amen. महिमा देवा, महिमा देवा, महिमा पवित्र आत्म्या. महिमा देवा, महिमा देवा, महिमा पवित्र आत्म्या. ताका महिमा सस्नाच्या सस्ना. ताका महिमा सस्नाच्या सस्ना. Alleluia, Amen. Alleluia, Amen. Alleluia, Amen. Alleluia, Amen. Alleluia, Amen. प्रार्थूया. सर्गीच्या बोमोगळा बापा, तुझ्या स्वता मारी पात तुवें आमकां आज सुटका जोन दिल्याय तुझ्या पुता जेजूताई. देखून आमी जोडुल्ली सुटका बरें आदारूंक आनी तुका महिमा दिवंक आनी त्या वरी सदांच तुजी भुरगीं म्हणून हेरांक दाखोवंक तूं आमकां वाट दाखय. हे मागणी आमी करता हांव त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवे. जुआन केले उगडापून अध्याय 11 वोळ 19 आणि अध्याय 12 वोळ 1-6. Revelation chapter 11 verses 19, chapter 12 verses 1-6. तेव्हा सर्गी देवाचे मंदिर उक्ते जाले आणि ताच्या सोल्याची पेट तांतू आसलेली दिश्टीक पडली. तो वोळ जगलावणी धांवली, गास आवाज जालो, गडगडे मारले, भुंय कापणी जाली आनी कर्यासो पावस वतलो. तेद्वा अंतरळी एक व्हड कुणा दिश्टीक पडली. एक स्त्री सूर्यो नेसलेली, तिच्या पांयां तळा संद्र आनी तिच्या मस्तकार 12 नखेत्रांचो मुकुट. ती भरलेली गर्भिस्तीण. आपल्या प्रसूतपणाचे दुखीन ती हाक बॉब मारतेली. तेद्वा अंतरळी आनी एक कुणा दिश्टीक पडली. एक महास्वरूप उच्या बरी तांबडो, ताका 7 तकल्यो आनी 10 शिंगां. ताचे हर एक तकलेर एक मुकुट. आपले शिमटीन अंतरळा वयल्या नखेत्रांचो 3 एक वांटो ताणें मार जडोवन भुमीचेर घालो. उपरांत प्रसूक जावन तयार जाल्ले स्त्रिये हुजीर तो उबो रावलो. तिचे भुरगें भुंय पोटलेल्या क्षण ताका ग्रासूंक म्हूण तो तयार जाल्लो. स्त्रियेन एक चरक्या भुरग्याक जल्म दिलो. होस्स तो लोंगटाचे बेतकाटीन 6 राष्ट्रां वयर रासवडकी सोलोंक नेमलेलो. पूण जल्मल्या त्या भुरग्याक देवा आनी ताच्या सिंहासना हुजीर तक्षण उखोवन व्हेलो. ती स्त्री अरण्याक फळून धांवली. थंय 1260 दीस पर्यंत तिचे पालन पोषण करूंक देवान तिका एक आसरो तयार केल्लो. देवाचे उतर हे. देवाचे उतर. आत्म्या मोजा फुलो मार देवा तुझ्या. आत्म्या मोजा फुलो मार देवा तुझ्या. राकोतरा सर्गीच्या राजा. राकोतरा सर्गीच्या राजा. विनीत पाव ससनाच्या सुटा. विनीत पाव ससनाच्या सुटा. बाहेर आत्म्या मोजा फुलो मार देवा तुझ्या.
वैरस आत्म्या मोजा उलोमा देवा तुझा तुझी शास्त्री देवाचे राज तैसरासा सर्गीचे दाय घर तुझे शास्त्री देवाचे राज तैसरासा सर्गीचे दाय वैरस आत्म्या मोजा उलोमार देवा तुझ्या वैरस आत्म्या मोजा उलोमा देवा तुझा सार बावड तुझो काळजात पेटय मोगावो बाबा तुझो काळजात पेटय मोगावो वैरस आत्म्या मोजा उलोमार देवा तुझ्या वैरस आत्म्या मोजा उलोमा देवा तुझा देवा सोलो काळजात तो आटय दिनी तुझी जेजो पेटय देवा सोलो काळजात तो वाटय जिणे तुझी जेजो पेटय वैरस आत्म्या मोजा उलोमार देवा तुझ्या वैरस आत्म्या मोजा उलोमा देवा तुझा राकोतरा सर्गीच्या राजा राकोतरा सर्गीच्या राजा वेगीत पावसनाच्या सुटा वेगीत पाव ससनाच्या सुका वैरस आत्म्या मोजा उलोमार देवा तुझ्या वैरस आत्म्या मोजा उलोमा देवा तुझा कोरिनकारांक बरयल्ले पयले पत्र अध्याय 15 वर्ड 20:20 First letter to Corinthians chapter 15 verse 20-26 पूण आतां निजायकी जेजू क्रिस्ताक मेल्ल्यांतलो जिवंत उठयला मरण पावलेल्याक मेल्ल्यांतले उठयतलो म्हूण तो जामनी जाला कित्याक एक मनशा वरवीं मरण आयले तशेंच एक मनशा वरवीं मेल्ल्यांचे पुनर्जिवनपणी येता जशे आदावतावन समेस्त मरतात तशे क्रिस्त थंय समेस्तांक जिवंत उठयतले पूण हर एकल्याक ताचे सर्ते प्रकार सक्तांची जमिनी कसो पयले क्रिस्ताक उपरांत क्रिस्ताच्या येण्याक वेळार क्रिस्ताच्या एकवटांत आसलेल्या समेस्तांक उपरांत येतालो अंत जद्वा सर्व राजवरकी अधिकार आनी पदवी तो नाश करतलो आनी देवा बापाक आपले राज्य ओपून दितलो कित्याक देवान ताच्या वैरींक पांयांतळा घालीसर क्रिस्तान राजवरकी चलोवची गरज आनी निमाणे पाडव जातलो तो वैरी मरणस कित्याक सर्व वस्तू देवान ताच्या पांयांतळा घाल्यात म्हणटा पयत पुस्तक
आनी सर वस्तू म्हणटना सर वस्तू रसून क्रिस्ताक काल केल्लो देव ताका काल जाता म्हूण जायना. देवाचे उतर हे देवाचे उडुपकार. Alleluia, सर्वेस्वराचे जय जय. Alleluia, सर्वेस्वराचे जय जय. Alleluia, सर्वेस्वराचे जय जय. सर्वेस्वराचे जय जय. तुझे सर्वांना भक्तीनी आठा. तुझे नियमा उर्बे न पाळटा. तुझे रूपादेश हांव ते पातेता. सोम्याचा सोमो करता. Alleluia, सर्वेस्वराचे जय जय. Alleluia, सर्वेस्वराचे जय जय. Alleluia, सर्वेस्वराचे जय जय. सर्वेस्वराचे जय जय. सर्वेस्व तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. सालुखा परमाने जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका सोम्या. लुकासो शुभवर्तमान आणि आवस्वरी 1 वळ 30 आणि 9 50 आणि 6 पर्यंत. सेंट लुक्स गॉस्पेल चॅप्टर 1 वर्सेस 39 to 56. मोरी एलिझाबेथीक भेटता. हें घडोवन थोड्याच दिसांनी मोरी उठोवन जुदाच्या दोंगराळ प्रदेशांतल्या एक शहराक धांवी गेली. ते जाकारीच्या घरा भितर सरन एलिझाबेथीक तिणें नमान केलो. एलिझाबेथीन मोरयेचो नामान आयकताच तिचे कुशींत आसलेल्या बाळकान उडी मारली. आनी एलिझाबेथ पवित्रत्म्यान भरोवन व्हडल्या ताळ्यान म्हणाली, स्त्रियां भितर तूं सदैव सदैव तुजें कुशीचें फळ. म्हज्या सोम्याच्या मातेन म्हजे भेटेक येवचें हें भाग खंय तावन म्हाका फावो जालें. तुज्या नामान असो शब्द म्हज्या कानांत पडटस म्हज्या कुशींतल्या बाळकान उल्हासान उडी मारली. सरस्परान आपणाक कळीत केल्ल्यो संगती घडोवन येतल्यो म्हणून सत म्हणटली तूं कितली भागी. थोड मोरी म्हणा लागली, म्हजो जीव सरस्पची वडवी घाता. म्हजो आत्मो देवा म्हज्या तारोका थंय संतोशान उठता. कित्याक आपले किरकोळ चारंदासीचे ताणें दया दिश्ट घाली. देखून ह्या फुडां संतती म्हाका सदैव म्हणून पासयतल्यो. कित्याक शक्तिवंतान म्हजे पासत विचित्र कामां केल्यांत. भाग्यवंत ताचें नांव. आपणा भियेतल्यांचेर दाखयता तो काकळूत. संततेतावन संतते पर्यंत आपल्या बावळ्यान ताणें बोळ दाखयला. आपल्या काळजांत वडपोवन चिंतलेल्या गरव्यांक ताणें दुस्पटायल्यात. पदवेदारांक उंच्या आसनातावन ताणें सकला घाल्यात आनी किरकोळांक उंच उबारल्यात. भुकेल्ल्यांक ताणें बऱ्या वस्तूंनी भरल्यात आनी ग्रेस्तांक रित्या हातांनी पाटीन धाडल्यात. आमच्या पुर्वजांक दिल्ले भासावणेक ताणें फाळो दिलो आनी इस्रायलाक आपल्या साकराक तो आदार दिवन आयलो. उगडास ताणें दवरून दाखयली दया अब्राहमाक आनी ताचे संततेक सदां काळ. मोरी सोडून 3 म्हयने एलिझाबेथी सांगता रावली. उपरांत आपल्या घरा पाटीं गेली. देवाचें उतर हें वखणी तुका क्रिस्ता. म्हजो जीव सरस्वतीची वडवी घाता. म्हजो आत्मो देवा म्हज्या तारोका थंय संतोशान उठता. आनी हें केदाळ घडटा जेन्ना पवित्र आत्मा तुका स्वतंत्र करता. तेन्ना 6 वर्सां पयलें हांव फिरगजांनी रेती दिवन आसतना आमच्याच मंगळूरांतल्या एका व्हड फिरगजेंत रेतीर जावन आसली. रेतीरचो पयलो दीस सगळी इगज भरिल्ली. सुमार 800 लोक. रेती सुरू करच्या पयलीं हांवें एक सवाल विचारले लोकांक. हांगासर तुमचे पैकी कोणाक सुटका मेळ्ळ्या म्हणून. हांगासर तुमचे पैकी कोणाक सुटका मेळ्ळ्या म्हणटना जोम्या मदीं एकली स्त्री उबी रावली.
म्हाका सुटका मेळ्ळ्या म्हणाले. वय गी म्हणाले. वय म्हणाले. खरेंच तुका सुटका मेळ्ळ्या गी? वय म्हणाली. तरी पिड्यात तुका सुटका मेळ्ळ्या गी? वय म्हणाली. भेंबेरांत येतावन? वय म्हणाली. पातकांतावन? वय म्हणाली. दुस्मानातावन? वय म्हणाली. निमाणे सरले मोरनातावन? वय म्हणाली. खंय आनी जीव आसा मरोंक नाय म्हळ्यावे. भियेली. भाव भयणीनो, भारताक स्वातंत्र्य मेळ्ळा, पण भारतांतलो लोक आनी आमचो क्रिस्तांव लोक आनीक गुलामपणांतच आसा. आमी चिंता ते कैदी जैलांत आसले मात्र बंदडेंत आसात, बनपासांत आसात, या कितें कैदी जावन स्वतंत्र ह्या सुटका नासतना आसात म्हणून. ते मात्र न्ही, जायतो लोक संवसारांतलो लोक ह्या कालच जाल्ल्या वस्तेरितेंत ते एक जण मुखखोडी आशिल्ले. म्हजी खोडीक हांवें नांव दवरलां मुखखोडी म्हणून. सुरू तावन आसात, येताने पिवन आयल्यात, हांगा हाण्णी आयल्यात, मागीर हांगा मुख जाल्ल्या उपरांत आमकां सांगनासतना मोदें वचून हाण्णी हें पिवन बसल्यात 5 दीस. पयले पुटी फाटल्या सुमार 7 वर्सां जावन हांगा वस्तेरितेर जाता. केदाळ्या पुटी वस्तेरितेर आख्यार जाता म्हणून हांव राखून आसलो. कित्याक हांकां तेगांक ह्या बांदपासांत बंदडेंत गुलामपणांत पळोवन देवाचे उतर कितलेय भोवमान सांगल्या रे. तांकां त्या वायट संवयेंतावन भायर येवंक जावना. हांवें चिंतलें इनरिलिंगा वेळार मणी येतले म्हणून. एकलो बरो वणकोन बसलो आनी इल्ल्या वेळान पांय सोडून न्हिदलो. मागीर हांवें चिंतलें सकाळीं डेलिव्हरन्सांत मनी सुटका मेळटली म्हणून. दोळ्यांक बांदला वय, तुवालो पांयार सोडयला वय, परतून वणकोन बसलो आनी न्हिदलो. आनी एकलो डिंग मास्टर दोळ्यांक बांदला आनी हातार पांयाचेर तुवालो सोडून दवरला, पण बरें कन्न पांय बडयता. आतां तुमी चिंता जैलांत आसले मात्र कैदी जावन आसात म्हणून. पाता करता तो पात कसो गुलाम म्हणटा देवाचे उतर. कोण पाता करता तो पात कसो गुलाम. जो संवंजेला वसुरा 8 आनी वळू ऐका 30 आनी 4 तोन ऐका. ताका जेजू म्हणालो, सतच हांव तुमकां सांगता, जो कोण पाताका धरता, कोण पाताका धरता तो पात कसो गुलाम. देखून आमी आनीक एक गुलामपणांत आसा गी म्हणल्यार आमकां विचारीची. आमी पातकांत आसा तर आमी गुलामपणांत आसा. आमी वायट संवयेंत आसा तर आमी गुलामपणांत आसा. आमी वायट इश्टागतींत आसा तर आमी गुलामपणांत आसा. आमी भेंपेरांतींत आसा तर आमी गुलामपणांत आसा. आमी आनीक खंतींत आसा तर आमी गुलामपणांत आसा. आनीक पिडा शिडाकान घेवन आमी पुरपुरता वळवळटा ह्या देवाक दुर्साता तर आमी गुलामपणांत आसा. पूण सुटका केदाळा. खरेंच ह्या सर्वांत सुटका केदाळा. जेजून सांगलां त्या 6 वसवरांत जो संवंजेला वसवरा 8 वळ 31 आनी 32 ऐका. ह्या सर्वांत तुका या म्हाका आमकां सुटका केदाळा. ऐका. आपणाक सत म्हणटल्या जो देवाक जेजून म्हळें, म्हज्या उतरांक तुमी काल जावन चलशात. सगळ्यांक सुटका ना, ताका सत म्हणटल्यांक मात्र सुटका आसा. तें ताच्या उतरांक काल जातल्यांक मात सुटका आसा. आनी तुमी म्हजे खरे शीस जातल्या. ताचे खरे शीस जाल्ल्यांक सुटका आसा. तुमी सत जाणा जाल्ल्यांक सुटका आसा. आनी सत तुमकां सुटका दितले. त्या दाळा मात तुका आनी म्हाका आमकां सुटका. जेजू सत म्हणटल्यांक सुटका, ताका खाल जातल्यांक सुटका, ताचे शीस जातल्यांक सुटका, आनी सत जाणा जाल्ल्यांक मात्र सुटका. आज जायते लोक जेजू सत म्हणटा गी. ह्या लोक जेजू खाल जावन जियेता गी. धर्माचे शिस्त जाल्यात वय, साबेचे सांदे जाल्यात वय, पूण लोक जेजूचे शिस्त जाल्यात गी. हे संवसारी लोक सत जाणा जाल्यात गी.
हांवें साबार फावटी सांगलें तुमी आयकलां वेन आय वॉज 33 आय वॉज सेट फ्री बाय जॉन 3:33 म्हणून परतून कितें कितें सुरू जालें हाचें वेन आय वॉज 33 आय वॉज सेट फ्री बाय जॉन 3:33 33 वर्सांच्या प्रायर म्हाका सुटका मेळिल्ली तर 33 वर्सां पर्यंत म्हज्या देशाक सुटका मेळ्ळ्या जाल्यार म्हाका सुटका मेळूंक ना तरी आनी कित्याक म्हाका सुटका दिली जॉन 3:33 कितें म्हणटा जो कोण ताची साक्ष स्वीकार करता कोणताची साक्ष म्हणजे जेजूची साक्ष स्वीकार करता तो देव सत्यवंत म्हणून रुजू तो देवाक वळखता आनी देव सत आनी सत्यवंत म्हणून रुजू करता आनी वडोल कितें तुमी आयकलें तुमी सत जाणां जाता जाल्यार तो सत तुमकां देखून म्हाका सुटका दिल्ली सतान न्ही शितान आनी सत कोण देव सत्यवंत म्हणून सत्यवंत बळवंत नीतिवंत देव तो सर्ग आनी संसारासो एकच मात्र धनी तो सत्यवंत बळवंत नीतिवंत देव तो सर्ग आनी संसारासो सत म्हणल्यार देवाक वळखल्या वेळार सत म्हणल्यार जेजूक वळखल्या वेळार सताक व्हरून पावोवच्या पवित्रात्म्याक वळखल्या वेळार बाप पूत पवित्रात्मो सत म्हणल्यार उतरां मारिपा संपूर्ण सताक म्हाका तांणी पावयल्ल्या वेळार हांवें सुटका जोडिल्ली बाप सत वयमू जॉन 3:33 जेजू सत वयमू जॉन 14:6 वयमू पवित्रात्मो सत जॉन 16:13 वयमू देवाची उतारी सत जॉन 17:17 वयमू ह्यो 4 संगती तुमकां स्पश्ट कळीत जाल्यात तर सत म्हणल्यार बापाक तुमी वळखतात सत म्हणल्यार जेजूक तुमी वळखतात सत म्हणल्यार पवित्रात्म्याक तुमी आपणायतात आनी सत म्हणल्यार देवाचे उतार तुमी खरेंच सत म्हणून मानून घेतात तर तुमकां सुटका सगळ्यांत सर्वांत सर रितीच्या बांदपासांत गुलामपणांत तुमकां सुटका देखून आमकां देशान दिवची सुटका या आमकां कोणी वडिलांनी दिवची सुटका ती खरी सुटका न्ही जेजून दिवची सुटका जावन खरी सुटका जोन्स वंजेला वचवर 8:30 आनी 6 जॉन 8:36 जेजूच म्हणटा पूत तुमकां सुटका दीत जाल्यार तुमकां सुटका मेळटली ऐका देखून पूत तुमकां सुटका दीत जाल्यार पूत तुमकां सुटका दीत जाल्यार तुमकां खरी सुटका मेळटली म्हाका खरी सुटका दिल्या जेजून जेजू आयला जिवीत जावं जेजू आयला उजवाड जावं जेजू आयला आमकां सुटका दिव जेजू आयला जिवीत जावं जेजू आयला उजवाड जावं जेजू आयला आमकां सुटका दिव ही सुटका तुवें आनी हांवें आमी जोडल्या गे म्हणून आमकां आज आमी विचारूंक जाय देखून आमी म्हणटा जेजून सोडयला जेजून सोडयला म्हाका आनी तुका तुका आनी म्हाका जेजून सोडयला जेजून सोडयला जेजून सोडयला म्हाका आनी तुका तुका आनी म्हाका जेजून सोडयला आज सांगा जे अशें हे म्हाका देशान सोडयला देशान स्वातंत्र्य आसून कितें कितें घडटा तुमच्या दोळ्या मुखार पळयतात तुमी देवान आदामाक आनी एवेकी स्वातंत्र्य दिल्लो वय मू त्या स्वातंत्र्यांत तांणी बरें केलें की वायट केलें सांगा तसो स्वातंत्र्य देवान जेजुकी दिल्लो मनीसावन आयिल्ल्या जेजुकी ताणें बरें केलें की वायट केलें एवेन आनी आदामान तांकां दिल्लो स्वातंत्र्य तांणी वायटाक वापरलो वय मू मोरयेकी स्वातंत्र्य केल्लें मोरयेकी देवान स्वातंत्र्य केल्लें बडव्या गब्रियलान ताका इस बेडलेल्या वेळार तिणें स्विकार करी येते आसलें याद तिणें सोडी येते आसलें वय मू पूण ताका दिल्ल्या स्वातंत्र्य मुखान तिणें इन्कार केलें की स्विकार केलें स्वातंत्र्य तुका आसा म्हाका आसा सगळ्यांक आसा सिराकाच्या बुकांत अवसर 15 वळी 11-14 एका आनी वयर कितें बरयलां एका 11-14 सिराक चॅप्टर 15 वर्स 11 to 14 वयर कितें बरयलां मनशाची स्वतंत्रताय मनशांची स्वतंत्रताय मनीस जाल्यार हर एकल्याक स्वतंत्र दिला पण आमच्या देशांत स्वातंत्र्य मेळिल्ल्या उपरांत कानुनान तुका गुलामपणान घालतात हे कोण राजकीय पुढारी तुका गुलामपणान घालतात
एक गुंड आसले वैरी आसले दुस्मान आसले आनी कोण ते सकड सोर तुका गुलामपणान घालतात खंय स्वातंत्र्य आसा देखून हांगा त्यो 4 वळी वाचून काडा मनिशाक स्वातंत्र्य दिला पूण तो खंयच्याक वापरता आनी वापरल्या उपरांत कोणाक दुस जाता ऐका म्हज्या पथकाक सर्वेस्परस जबाबदार स्वातंत्र्य आसा का पाता करता तो सुखी आदारता तो वायट करता वो आनी कोणाक दुस जाता म्हज्या पथकाक सर्वेस्परस जबाबदार अशें म्हणा नाका हांव असो जावंक सरस्पर कारण म्हणा नाका कित्याक मुखार कित्याक आपूण द्वेशिता तें तो करिना कितें देव द्वेशिता तें करूंक तो दिना या तो करिना म्हाका वांकडे वाटेक ओडलो ताणेंच अशें म्हणा नाका तुका वांगड्या वाटेक ओडूल्लो ताणेंच तुका स्वातंत्र्य दिवन ताणें तुका वांगड्या वाटेक वचूंक दिला अशें म्हणा नाका कित्याक पातक्याची ताका गरज ना पातक्याची ताका गरज ना मुखार कांटाळूंक जाय ते सगळेच सर्वेस्पर द्वेश करता कितें कांटाळूंक आसा तें सकट सरस्पर द्वेश करता सर्वेस्पराची भिरांत धरता तो कोणूंचो हासो मोग करिना सरस्वती भिरांत तुका स्वातंत्र्य मेळ्ळा वय तर वडोली बाबान सांगलें सरस्वती भिरांत तुका लाभल्या तर सरस्परा कितें मान वता तें तूं करताय जाल्यार तुका स्वातंत्र्य मेळ्ळा खरो स्वातंत्र्य मेळ्ळा म्हणयत मुखार वाच आरंभाक ताणें मनशाक रचलो आनी मनशान स्वता निर्णय करचे खातीर स्वतंत्रताय ताका दिली वय न्ही मनशाक ताणें स्वतंत्रताय दिल्या कित्याक तुजो स्वतंत्र म्हणजे तुका दिल्लें तें स्वतंत्र तूं कशें वापरताय ताजो कसो उपाय करताय म्हणलें पळोवंक मागीर वडोली वाचून काडलें न्ही तुज्या दोळ्या मुखार कितें आसा मरण आसा जिवीत आसा तुका स्वतंत्र आसा तुवें विसीजे उदाकी आसा उजवे आसा तुका स्वतंत्र आसा तुवें विसीजे देव विसिना देखून तुका दिल्या स्वातंत्र्या मुखार तूं कितें विसताय कितें विसल्यार कितें मेळटा आज ह्या तिनी वाचपांत आमकां कळटलें देखून जाकोबाच्या पत्रांत वचवर 1:13 तुका ताळणी आयिल्ल्या वेळार तुका ओडणी आयिल्ल्या वेळार तूं पातकांत पडलेल्या वेळार देवाक दुस्सा नाका म्हणटा देवाचें उतार ऐका जेम्स चॅप्टर 1:13 कोणी मनशान आपणाक ताळणी आयिल्ल्या वेळार देव म्हाका ताळण्यान घालता म्हूण म्हणा नये कित्याक देवाक वायटाची तळणी येना देवा ते वायट म्हणलें ना खोटेपण म्हणलें ना अशुद्ध म्हणलें ना सगळो तो पवित्र भाग्यवंत कथावीन आईभावीन निर्दोशी निष्कळंक अपुट्ट संपूर्ण सर्वस्व आनी तो कोणाकच ताळणी हाडिना देव कोणाकच ताळणी हाडिना ताळणी हाडचें कोणें म्हणलें तुमकां करता आतां तो स्वतंत्र तुका दिल्लो स्वतंत्र तुवें उपयोग करचे खातीर हांगा देवाचे उतारी आसा तुका आनी थंय तुका ताळटलो आसा विमू येवेक आनी आदामाक तांचो स्वतंत्र तांकां जाय जाल्ल्या प्रमाणे वापरूंक कोण कारण जालो देवानी तांकां सांगलें वैमू जेनेसीस चॅप्टर 3:3 कितें म्हणटा सर रुखाचीं फळां तुमी खावीत बगीच्या मोद्या आसा त्या बागेच्या मोदेगात आसा त्या रुखाच्या फळा विशीं देवान आमकां सांगलां ती तुमी खावंक नजो मात्र न्ही ती आपडूंक लेगून नजो तशें केल्यार तुमी मरतल्या देवान सांगलां तांकां सांगल्या उपरांत देवाक तांणी आयकाचें की उपरांत 5 आनी 6 वळो आनी एकलो येता कोण येता आयका देव हे जाणा जेन्ना तुमी तें खातात सैतान येवन म्हणटा येवेक देव येवन तुमी जेन्ना खातात तेन्ना तुमचे दोळे उक्ते जातले देवा सारकी तुमी जातल्या आतां तांकां असलो स्वतंत्र तांणी कोणाचें आयकूंक वापरलो स्वतंत्र तांकां आसलो एकच तांणी देवाचे उतार स्विकार करया आसले या वय पूण तांचो स्वतंत्र तांच्या कितें म्हणटा कुशा प्रमाणे कोणाक तांणी आयकलें सैतानाक आयकून ती कितें जाली तेन्ना तुमचे दोळे उक्ते जातले पूण सैतानाक आयकून ती कितें जालें देवात पयस गेलीं पातकांत पडलीं गुलामपणांत पडलें भेम भिरांत कावजेनी आकांत मात्र लज जावं मरे सगळें पूण देवाक ती काल जाल्ली जाल्यार लज आसता गी अमर्याद आसता गी भे आसता गी भिरांत आसता गी कंत आसता गी सांगा सुलवणी आसता गी एकसूरपण आसता गी निराशपण आसता गी मागीर देखून तुज्या कंतीक तुज्या बेजाराक तुज्या सर गुलामपणाक
तुका दिल्लें स्वातंत्र्याचं कारण. तुवें तें कशें तुवें मानून घेतलें आनी ताजो उपयोग केलाय म्हणलें. आज आमकां कळटलें देवाच्या उतरां मुखांतर. हाचें शुभ वर्तमानांत आमी आयकुया. लुकास एवंजेला वसवारी 1 आनी ओळ 20 आनी 6. गब्रियल बडवो येता मरियेक कितें हाडून येता आयका. 6व्या म्हयन्यान देवान गब्रियल दुताक गलिलियाच्या नजरेत नावाच्या एक शहरांतले एक औंकारी सरशीन पाठयलो. हिका दाविदाच्या घराण्याच्या जुजे नावाच्या एक दादल्या लागीं करार जाल्लें. पळय वो गब्रियल बडवो येवच्या पयलें मोरी जावन आसली संवसाराची. तिका करारी जाल्लें. देवान करार केल्लें सांगा. गब्रियल बडवो येवच्या पयलें तिका करार जाल्लें वय मू. ती जुजेक वळखली वय मू. ताणें उतार दिल्लें वय मू. ताणें पेपरां सायन केल्ली वय मू. ना गे देवच्या उतार सांगता कराराची पत्रां बरयल्लीं वय मू. म्हळ्यार ऑलरेडी संवसाराक ती चिटकोन आसली. पूण त्या वेळार गब्रियल बडवो येता देवाचो संदेश हाडून येता. त्या दाळा ते औंकारीचें नांव मोरी. देवदूत भितर सरून तिचे लागीं म्हणालो, नमान देवाचे कृपेन भरलेले सर्वेस्पोर तुजे सांगाता आसा. ही उतरां आयकून मोरी सगळीच शिरमेली आनी हो नामान कसलो जावयेत म्हूण आपणा इतल्याक चिंतूंक पडली. तिने चिंतूंक सयत ना. शर्मेल्या भियेल्या. तर पर्यंत ती तुजेंच येवजन घालून आसा. जुजेक आपणाचो पती करूंक ती राखोन आसा. पूण हांगा देवाचें योजन तिजे मुखार हाडटाना ती शर्मेल्या रे. त्याच वासवरांत 30 आनी 8व्या वळींत ती देवाची कुशी स्विकार करता गी या तिचीच कुशी करूंक ती कुशी व्हरता गी. ऐका तेदवा मोरयेन म्हळें पळय हांव सर्वेस्पराची साकन तुज्या उतरा प्रमाणे म्हजें तें जावं. तरी तिचो स्वातंत्र्य तिने कोणाची खुशी करूंक वापरलो. तिका स्वतंत्र आसलो वय मू. करार जाल्लें जुजे तें राखोन आसलो. संवसार रितीन नाका तूं आनी कोणाक पळय म्हणून तिने इन्कार करीत आसलें वय मू. देखून आज तिने स्विकार केलें देखून भाव भयणीनो देवाचें उतर स्विकार केलें. देवाची खुशी तिने स्विकार केली देखून आयच्या शुभ वर्तमानांत आमी वाचता. लुकाचो शुभ वर्तमान वचपरी 1:30 आनी 9 आनी 50 आनी 6 पर्यंत हें घडून वयर कितें बरयलां. मोरी एलिझाबेथीक भेटता. पळया न्ही तिचे थंय पवित्र आत्मो येवंक नातलो जाल्यार तिणें देवाचें उतर स्विकार करूंक नातलें जाल्यार एलिझाबेथ सशीन ती वेचिना आसली. कित्याक एलिझाबेथ हें घडच्या 6 म्हयन्या पयलींच ती गिरबेस आसली वय मू. पयल्या म्हयन्यात 2ऱ्या म्हयन्यात न्ही तर 3ऱ्या म्हयन्यात 4थ्या म्हयन्यात खबर मेळिल्ली तिका वशेत आसलें. पळया न्ही ओ पवित्र आत्मो तिचे तें आसलो पवित्र आत्मो. तिका आनेका मनशां थंय आसल्या पवित्र आत्म्यांत थंय व्हरता. तुका पवित्र आत्म्यांत थंय तूं स्वतंत्र जालाय जाल्यार कोट्या सांगाता तूं बसना. अधर्म्या सांगाता तूं बसनाय. या पातक्या सांगाता तूं बसनाय. तुजो पवित्र आत्मो तुका कोण पवित्र आत्म्यान भरल्यांत कोण देवाची खुशी करता कोण देवाच्या उतरां खाली मन घालता तांचे सवेंत रावूंक जियोंक तुका वाट दाखयता. आनी तो स्वतंत्र तुकाय बऱ्याक पडटा आनी कोणाक तो स्वतंत्र मेळ्ळा पवित्र आत्म्याद्वारे तांकांय बऱ्याक पडटा. ताजे प्रमाणे वायट घडलें गी. मोरी एलिझाबेथ जशें येता धांवाधांवी येता ती दोगांय सांगाता मेळटात. ते वायट घडटा की बरें घडटा. पळया हो स्वतंत्र संबंध खरो संबंध हाडटा वाडयता. पवित्र आत्म्याद्वारे तुका मेळिल्लो स्वतंत्र देवा कडेन तशेंच हेरांक पेल्या कडेन पवित्र आत्म्यान कोण भरल्यांत या देवाची खुशी कोण करता तांचे सवें तुजो संबंध घट करता. पयलें तिजो स्वतंत्र देवाचे उतर तिणें स्विकार केलें देखून बुडव्यान कितें म्हळें नमान मोरये कृपेन भरलेले सोरस्प तुजे सरस्परा सांगाता तिणें संबंध जोडलो. आनी सरस्परा संबंध जोडलेल्या उपरांत तसो संबंध तसो पवित्र आत्मो तिका कितें कोणाक दाखोवन दिता एलिझाबेथीक दाखोवन दिता. आनी एलिझाबेथ कितें जावन आसा मुखार आयका. हें घडून थोडेच दिसांनी मोरी उठून जुदाच्या दोंगराळ प्रदेशांतल्या एक शहराक धांवधवी गेली. धांवधवी मेता ती. हाज्या पयलें जायते पटेन सांगलां तुका पवित्र आत्मा आळशी करना. पवित्र आत्मा तुका कितें करता
पुरासान बघाना आळसाय म्हाका धरिना पवित्रत्म करपा दिता सेवा करताना पुरासान बघाना आळसाय म्हाका धरिना पवित्रत्म करपा दिता पवित्रत्म्यान भरिल्ली मोरी धांवां गेली जेजूच्या मोगान भरलेली मोरी मगदलेन धांवां गेली हे उडास दवरा जेजूची वळख बेतलेमांत जेजू जल्माला म्हणून देवदूतांनी येवन त्या कोणाक गोवळ्यांक सांगताना धांवां गेले पण हो स्वातंत्र्य तुका धांवां तुका जेजू धांवन हाडयता धांवनूय येया रे वेगीस येया रे जेजूक मेळूंक धांवनूय येया रे वेगीस येया रे खाली मेळोंक मात न्ही आयकोंक मात न्ही ताची सेवा करूंक की खंयसर ताका महिमान जाता थंयसर तुका धांवन येवंक तुका वाटूक ती करता धांवां गेली दोंगराळ प्रदेश दोंगरार धांवचें म्हळ्यार न्ही आमकां खरेंच येवंक हांगा मेळटा चडटना थोडें करता करसाता खरंच येता दोंगराळ प्रदेशान धांवन येता थंय जाकारीच्या घरा भितर सण एलिझाबेथेक तेणे नामान केलो हाळे पळ्यांनी पवित्रत्म्यान दिल्लो स्वतंत्र तुका हंकारी कळना करिना खालतो करता मोरयेन वचोन एलिझाबेथीक नामान केलो म्हणटा देवाचे उतार मोरयेन पवित्रत्म्यान भरलेल्या मोरयेन वचोन एलिझाबेथीक नामान केलो आनी तिजो नामान पळोवन हांगा एलिझाबेथीक कसली परिवर्तन जाता ऐका बदलावन जाता एलिझाबेथीन मोरयेचो नामान आयकतच तिचे कुशींत असलेल्या बाळकान उडी मारली पळया न्ही संबंध कसो वाडटा सडटा पळया एक तो पवित्रत्म तिका थंय तिजे सही आपोवन व्हरता थंय धांवां येता मात न्ही तिजो स्वतंत्र ती ह्या खातीर वापरता आनी तिणें नामान केल्या वेळार पळया न्ही पवित्रत्म्यान भरलेली एलिझाबेथ ती सयत कितें जालें तिच्या कुशींत असलेल्या बाळकान उडी मारली कोण कुशींत तिच्या कुशीन आसलो न्ही कुशींत आसलो स्नानीक जुवांव लुकाच्या वांजेलांत वचवर 1 आनी वळ 15 सांगता लूक चॅप्टर 1 and verse 15 आवयच्या कुशव्यांतच आसतना कित्याक सर्वस्परा मुखार तो वर्तो जातलो वायन वा आमालाचे कसलेंच तो सेवसोना आनी ताज्या आवयचे कुशींत आसतना तो पवित्रत्म्यान भरून आसतलो पण हांगा जुवां बाबतीस्ती पवित्रत्म्यान भरला देखून हांगा मोरी पवित्रत्म्यान भरल्या देखून ती एकामेकांक भेटताना नामान करतना एलिझाबेथीच्या कुसव्यांत असलेल्या बाळकान उडी मारली उडकी मारली वो स्वतंत्र आमकां पळ्या न्ही संतोष हाडटा संबंध घट करता मात न्ही पवित्रत्म्या थंय बरलेले सांगाता मेळटा थंयसर संतोष एकवट माया मोग वेळ गेल्लोच कळना पुरासान म्हणली बघाना कितें जालें कुशींतल्या बाळगान उडी मारली आनी एलिझाबेथ पवित्रत्म्यान भरून व्हडल्या ताळ्यान म्हणाली स्त्रियां भितर तूं सदैव एलिझाबेथी पवित्रत्म्यान भरल्या मोरी पवित्रत्म्यान भरल्या जुवां बाबतीस्ती पवित्रत्म्यान भरला आनी पवित्रत्म्यान भरिल्ल्या वेळार पवित्रत्म्यान कितें उद्गारलें का व्हडल्या ताळ्यान स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजे कुशीचें फळ आतां स्त्रियां भितर तूं सदैव एक गमाना काडा कित्याक म्हळ्यार आयच्या दिसा सारकें चीत दिवन आयका ओडोली बाबा विक्रमान सांगले आनी आदल्या हप्त्यान बाबा एंड्रूने सांगला सर्गा राणी ना राय मात्र म्हणून वय मू ओडोली बाबा विक्रमान उल्लेख केलो सर्गा राणी ना राय मात्र म्हणून तेन्ना भितर तो लो म्हळें राणी आसची मोवाच्या पोळयेंत मात्र म्हणून कित्याक म्हळ्यार जेजू सांगला कित्याक तुमच्या समजून एक सांगचें हांवें सर्गा दादले येनात बायलां येनात स्त्रियो येनात कोणी नात सरकार आसा बाप पूत पवित्रत्मानी देवदूत मात्र कित्याक जेजूनच म्हळा मेल्लेल्यांच्या पुनर्जिवंतपणा वेळार सरकार तूं आनी हांव आमी दादले तशें स्त्रियो कितें जातली आंजा सारकी जातली मातेवास वांजेल आवस्वर 22:30 ऐका मॅथ्यू चॅप्टर 22:30 देखून म्हजी माम्मी सरकार आसा म्हजो डाडा सरकार आसा म्हणा ते आंज जावन आसात
हांवें तुमकां हाजे पयलीं एकटें सांगलें म्हजें सांगता पयल्या रितीन मंदिरांत सिस्टर विनिफ्रेड म्हणली आसली 6 वर्सां ती व्हडल्या कॉलेजीची प्रिंसिपल जावन आसली सेंट एन्स कॉलेजीची ताजे उपरांत रिटायर्ड जाल्ल्या उपरांत आमी रिती मंदिर सुरू केल्ल्या नंतर ती आमच्या सांगता टिमांत आसली मागण्यांत आसली आनी जायतीं वर्सां मागण्यांत आसून चड वेळ ती हान्ना बरी तूं कोपेलांत आराधना करनासतली विनवणी करनासतली आनी सुमार 3 वर्सां आमच्या सांगता वावर केल्ल्या उपरांत तिका निमोनिया जालें निमोनिया जावन ती आस्पत्रेंत ती भरती जाली आनी त्याच सकाळीं म्हाका आनी म्हज्या सांगात्यांक आमकां एका थंय वारंगलांत एका इस्कालांत रेती दिवंक आसलें देखून आमकां राती थंय पयनार वचूंक ट्रेनार देखून ही आस्पत्रेन ICUंत आसतना राती हांव पळोवंक गेलो तिका राती आमी ट्रेनार बसच्या पयलेंच हांव पळोवंक गेलो पळोवंक येतना ती एकदम सिरियस आसा निमोनिया जावन तिका ऑक्सिजनाचेर दवरलां म्हणून तिका तिच्या खातीर मागोवन आमी ट्रेनार बसून गेले खाम्माम पावाजे जाल्यार थंय स्टेशनान पावाजे जाल्यार आमकां फोन आयलो ती अंतरली म्हणून देखून फोन आयलो म्हणून थंय रेल्वे स्टेशनांत हांव देंवनूच खंय पळय आमकां आपयलें त्या सिस्टरांनी त्या कॉन्वेंटांत आमकां रावंक दिलें रावन परत तिका फ्रेश जावन हांव तांच्या कोपेला गेलो कोपेला वचून हांव दोळे धांपून आमच्या सिस्टर विनिफ्रेडाक खातीर मागतना देवान म्हाका दाखोवन दिलें आंजान सो एक कितें म्हणटात व्हड एक समूह म्हणल्या आनी त्या आंजा मदें आंजाच्या हातूंत कितें म्हणटा तोंडांत म्हळ्यार मुखामळार आमी इका पळयलें मुखामळ आनी खुद्द म्हाका जाल्लो अनुभव आनी त्या वेळार हांव सत मानूंक लागलो हें उतार कितलें सत मेलेल्यांच्या पुनर्जिवंतपणा वेळार कितें जातात मेल्ल्यांच्या जिवंतपणा वेळार दादले आनी स्त्रियो दादले मात्र ओ दादले आनी स्त्रियो सर्गींच्या आंजा बरें जातलें देखून मरी थंय मेल्ल्या उपरांत ती मरी जावन स्त्री जावन राणी जावन वचोना ती गेल्या आंज जावन एका आंज जावन हांगा वस्तेर येता वेळार सांगलें तूं हांगा सोम्याची सेवा कशी करनासाय जावं पुरो थंय सर्गाक गेल्ल्या उपरांत त्याच सेवेन तुका दवरूंक पुरो हांगा तूं उतार दिवन आसाय जाल्यार गब्रियल बडयाच्या सांगाता तुका उतार संदेश दिवंक धाडूंक पुरो हांगा तूं गायन करताय जाल्यार थंय स्पिकरच्या जम्यांत तुका थंय दवरूंक पुरो हांगासर तूं थंय पुराय कितें वायट हांगा घडना अशें कितें म्हणटात झुजूंक म्हळ्यार लढाई करूंक न्ही म्हळ्यार सर वायटाचेर झुजोंक म्हळ्यार विनवणेंत आसाय जाल्यार तें सामींग गेली सांगाता ताच्या फौजेंत आसूंक पुरो जावं पुरो ना जाल्यार हांगा तूं सद गरजेवंतां पावताय जाल्यार येतेल्यांक वेतेल्यांक कारार आपोवन हाडटाय आपोवन व्हरताय जाल्यार थंय राफायला सांगात तुका रक्षक दूत जावन दवरूंक पुरो तुमी चिंतूंक पडल्यात खंयची तरी सेवा म्हाका मेळटली म्हणून हांगा कर नासल्यार मात्र देखून तयार जाया देखून हांगा पळय आनी पवित्रत्व आमकां एकवट येताना भाव भयणीनो संवसारी संबंद न्ही आमकां सर्गीचो संबंद जोडून दिता सर्गीची देणी आपणावंक आमकां वांटुकती करता देवान कितें बसयलां शांती गी समाधान गी संतोष गी मोग गी मायपास गी एकवट गी आनी कितें एकामेकाचो सोडदोड गी हुस्को गी आज हो स्वतंत्र तुवें आनी हांवें आमी जोडलाय पवित्र आत्म्यात हें म्हणलें गरजेचें देखून एलिझाबेथ पवित्र आत्म्यान बरोवन कितें म्हणाली व्हडल्या ताळ्यान म्हणाली स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजे कुशीचें फळ पळय मोरी सदैव पूण येव सदैव न्ही कित्याक मोरी सदैव स्त्रियां भितर सदैव सरकार स्त्रियो नात देखून स्त्रियो आसच्यो संवसारांत मात संवसारांत स्त्रियां भितर सर सदैव म्हळ्यार ती मोरी कित्याक ती सदैव पूण येव कित्याक सदैव न्ही हे येतावन पाताक आयलें मोरी येतावन जिवीत आयलें मोरी येतावन म्हळ्यार मोरी देवाचो तो स्विकार केल्ल्या वरवीं देव तिचे थंय प्रवेश जावन तिणें कोणाक जल्म दिलो जेजूक जल्म दिलो वय मू जेजू मारी पात आमकां कितें आयलां तेच येवेन सैतानाक स्विकार केलो त्याच येवे मारी पात आदाम मारी पात आमकां कितें आयलां पळय आनी गे तरी खंयचो स्वतंत्र तुवें जोडलाय ह्या तुजो स्वतंत्र येवे बरी आदामा बरी वापरलाय गे ह्या तुजो स्वतंत्र तूं मरिये बरी वापरताय गे म्हणल्यार सवाल मरिये बरी वापरताय तर मोरी हें कुरप्यान बरयली तुवें कुरप्यान भरताय एलिझाबेथ पवित्र आत्म्यान बरयली तुवें पवित्र आत्म्यान भरताय मात ती दोगांय सांगाता मेळटा न्हू तांचो संतोष कितें उल्हास कितें मात्र न्ही एका घडयेक न्ही उपरांत देवाची उतार सांगता ती निमाणी वळ तिका वाचून आतां काड
56 मागे पाटी आहे मरी सोडून 3 महिने एलिझाबेथे संगत गेल्ली तिका भेटोंक एका घडयेक रावली ती 3 महिन्यांक म्हणजे तुमकां समजायचे ती भेट करतना एलिझाबेथीक 6 महिने बदल्यात 3 महिने रावली म्हणटाना बाळान करून आयल्या एलिझाबेथीक बाळंतेक पसोनूच आयल्या जेजूक नाणवून लुकता कितें गुटला म्हणून हाका पर्यंत करून मालिश करून आयल्या सॉरी जेजूक न्ही जुवा बाप्तिस्ताक तुमी आसात इल्लें चिंता न्ही इल्लें चिंता तुमी मनशा रुपार इल्लें चिंता न्ही गे देवाचें उतर म्हळ्यार वयर पळोवन आयकोवचें न्ही पळया न्ही मरयेक लाभलो तो कितें म्हणटा स्वतंत्र पवित्र आत्म्याद्वारे देखून पवित्र आत्मा तुका तो स्वतंत्र आसा देवाची खुशी करूंक वाट दाखयता आनी अशुद्ध आत्मा आसा जाल्यार तुका तो कितें करूंक लायता ताची खुशी करूंक लायता देखून मुखार कितें जालें एलिझाबेथीन कितें म्हळें म्हज्या सोमयाचे माथेन म्हजे बेटेक येवचें हें भाग खंय थावन म्हाका फावू जालें पळय कोणाक मुखार दवरता सोम्याक मुखार दवरता एलिझाबेथ कितें करता जेजूक देगेक दवर न्हू म्हज्या काजिनान म्हज्या भयणीन मावशे भयणीन म्हाका मेळूंक येवचें म्हणून ना म्हज्या सोम्याच्या मातेन देखून मोरी सोम्याची माता तुवें जायचे हांवें जायचे आमी जायचे सोम्याचे भाव सोम्याचे भयणी न्ही सोम्याचे बापय या सोम्याचे आवय मोरी जाली सोम्याची माता कित्याक म्हळ्यार तिच्या मारिपात जेजू ह्या संवसाराक आयलो वय मू पूण तुवें आनी हांवें आमी जायचे कितें जेजूचे भाव जेजूच्यो भयणी कित्याक जेजूनच म्हणा कोण ताची खुशी करता देवाचे उतार स्विकार करता तोच म्हजो भाव तीच म्हजी भयण तीच म्हजी जेजूनच म्हणा मार्काच्या वांजलांत वचो 3:35 मार्क चॅप्टर 3:35 जो कोण देवाची खुशी करता मरयेन जेजू देवाची खुशी केली तोच म्हजो भाव देखून तुवें आनी हांव आमकां दिलो स्वतंत्र देवाची खुशी करूंक वापरता तर आमी जाता जेजूचे भाव म्हजी भयण आनी म्हजी आवय आमी जाता ताच्यो भयणी आमी जाता म्हळ्यार शब्द मनीस जालो देखून तुजे मारिपात देवाचो शब्द मनशा रुपार जेजू ते मनशा रूप घेता त्या प्रमाणे घेता तर मरये तें पळय कशें मनशापण घेता तशें एलिझाबेथ अशी वचोंक या एलिझाबेथ तें मनशापण घेता तशें तुजें तें म्हजें तें आमचें तें तो शब्द पवित्र आत्म्याद्वारे मनशापण घेता तर आमी हो संबंद जोडटा आत्मीक संबंध म्हज्या सोम्याच्या मातेन म्हजे बेटेक येवचें हें भाग खंय थावन म्हाका फावू जालें म्हज्या सोम्याच्या मातेन देखून कोणी पवित्र आत्म्यान भरला तर म्हज्या सोम्याच्या भावान म्हाका मेळूंक येवचें म्हज्या सोम्याच्या भयणीन म्हाका मेळूंक येवचें अशें बघायचें तुका आनी म्हाका आमकां सोम्याच्या एकवटांत असलें एकामेका मेळटा ना भावा भयणी सांगाता अर्गां दिता उपका जेजू हांव बावुरता आयलायाता म्हजे थंय हांव उल्हासता वैभव तुजो हांव गायता देखून तुवें किर्तन 133 133 वळी 1 आनी 2 कितें म्हणटा साम 133 वळी 1 आनी 2 भाव जर तर एकामेका एकवटान जियेतात कशें मरी आनी एलिझाबेथ मेळ्ळी सांगाता मेळ्ळी त्याच भशेन भाव जर तर एकवटान जियेतात पळया तें कितें बरें कितलें सोबीत माथ्यार घाल्ल्या काडा वयल्यान वावत्या आरोनाच्या काडा वयल्यान ताच्या आंग वस्त्राच्या गळा पर्यान वावत्या सुगंध तेल आसा माथ्यार घाल्लें पांयाक देंवता म्हणलें आयकलां तुमी गाद माथ्याक वतल्या पांयाक हांगा कितें म्हणटात तसलो संबंध माथ्याच्या ताळवेत पांयाच्या तळा पर्यंत म्हणून वय मू सगळें कोडटा तशें आतां तेल घाल्लें तें कशें वळटा काडा वयल्यान वळटा ताज्या आंग वस्त्रांचेर वळटा म्हणल्यार बरी तुजो मोग अशें तेल वाळयल्या बरी तुजी कितें आतां बरेंपण तुजें बळेपण तुजें सादेपण भक्तीपण तुजें सर बरेंपण पवित्र आत्म्या सवय तुवें स्वतंत्र जावन खंडी जावन जियेता जाल्यार वळटा तूं तुजें इतल्याक दवरून घेनाय देखून आज भाव भयणी न्हू देखून सबार पुट्यान सांगलां पवित्र आत्मो कितें करता
सगळ्यांक एकवट येता. एफेसकारांक पयल्या पत्रां वर्स 4 आनी वळ 3. एफिशियन्स चॅप्टर 4 वर्स 3. पवित्र आत्मा तुका आनी म्हाका आमकां एकवट येता. आनी जर तर आमकां एकवट जोडूंक नाका म्हणल्यार अर्थ आमचे थंय पवित्र आत्मा ना. आमी कितें जालें, हांव इंडिपेंडंट जालें. हांव कित्याक ऑन द डे ऑफ इंडिपेंडन्स आय हॅव बिकम इंडिपेंडंट. तो स्वतंत्र या आमी म्हळ्यार संवसारी स्वतंत्र. म्हज्या खुशे प्रमाणे, म्हाका जाय जाल्ल्या प्रमाणे, म्हज्या गर्वाक, म्हज्या अहंकाराक, म्हज्या क्रोधाक वापरता. तर तो स्वतंत्र खरो स्वतंत्र न्ही. खरी सुटका कितें म्हूण शापत वडो तुमी आयकले न्ही गे. ते परतून वास जॉन 8:36. खरी सुटका कोण दिता आयका. खरी सुटका जॉन 8:36. ताच्या पयलेंचे 35 वास. गुलामे कुटुंबाचो शाश्वत सांदो न्ही. शाश्वत सांदो न्ही. पूत जाल्यार शाश्वत सांदो. शाश्वत सांदो. देखून पूत तुमकां सुटका दीत जाल्यार तुमकां खरी सुटका मेळटली. खरी सुटका पूत दिता. कोण दिता. जेजू दिता. आनी कशी दिता. आतां आमी केलें कोणें तुका एकवटांचे पवित्र आत्म्यान तुमकां एकवट आयल्यान एकामेका थंय समाधानान जिवन हो एकवट सांबाळूंक प्रयत्न पूत तुका सुटका दिता. कशी दिता. पवित्र आत्म्या मुखांतर. आतां ताणें दिल्ल्या पवित्र आत्म्या वरवीं आमी कितें एकवटता मात्र आमी देवाची भुरगीं जाता म्हणून रोमन्स चॅप्टर 8:14. रोमाकारांक पयल्या पत्रां वर्स 8:14. जांकां देवाचो पवित्र आत्मो चलयता 3 जातात. ऐका. जांकां देवाचो आत्मो सोलोन व्हरता 3 देवाची भुरगीं. 3 जातात देवाची भुरगीं. आनी कशी देवाची भुरगीं जाता. जो संजेला वर्स 1:12. जेजूक स्विकार केल्यार मात्र आमी देवाची भुरगीं जाता. ऐका. पूण आपणाक स्विकार केल्ल्या समेस्तांक म्हणजे आपल्या नांवाचेर विश्वास दवरतले. जेजूक स्विकार केल्ले आमी देवाची भुरगीं जाता. पूण जेजूक स्विकार करून कोण आमकां शिकयता. कोरिंथकारांक पयल्या पत्रां वर्स 12 आनी वळ 2 आनी 3 ऐका. जेजू सोमी म्हणून स्विकार करून कोण तुका शिकयता. तुम्ही अनुभवर्ती असताना तुमचे सुकुशे प्रमाणे मोन्या बोंब्यांक आराधन करूंक दवतल्यात म्हूण तुमी जाणात. त्या पासत हे हांव तुमकां सांगूंक सोदतां. आतां सान पावल म्हणटा हें हांव तुमकां सांगूंक सोदतां. कितें सांगता. देवाच्या आत्म्याच्या प्रेरणा वरवीं उलयतलो कोणी मनीस जेजू शिराप पडलेलो म्हणना. आतां जेजू सोमी म्हणून जेजू स्विकार करूंक तुका वाट दाखयता कोण. पवित्र आत्मो. तेंच जुवांच्या पयल्या पत्रां वर्स 4 वळ 1 तो नायका. 1 John chapter 4 verse 1 to 4. मोगाच्यानो हर एक प्रेरक आत्म्याक तुमी पत्ये नाका. खंयचोय आत्मो न्ही. प्रेरक आत्मो खरो आत्मो देवाचो आत्मो तुमी कितें पारखूंक जाय. प्रेरक आत्मे देवातावन आयल्यात म्हूण पळोवंक तांची परीक्षा करा. कित्याक संवसारांत आतां साबार फड कितें प्रवादी भरल्यात. देवातावन येतले आत्म्याची वळख तुमी धरची. आतां खरो आत्मो तुजे थंय वावुरता म्हणल्यार तुमी परीक्षा करची अशी. पवित्र आत्मो तुजे थंय आसा जाल्यार तो कितें सांगता. जेजू क्रिस्त मनीस जावन आयला म्हूण वळखता. आयला म्हूण तुका रुजू करता. तुका वळखाशें करता. हर एकलो आत्मो देवातावन तो आत्मो मात्र देवातावन येता. देखून तुवें वळखा जाय. हांवेंय वळखा जाय. आमी सर्वांनी वळखा जाय. कितें म्हणून जेजू पूत देवासो जेजू क्रिस्त सर्गेसो. जेजू पूत देवासो जेजू क्रिस्त सर्वांसो. सोमी आमा पातक्यांसो धनी आमा सर्वांसो. सोमी आमा पातक्यांसो धनी आमा. आता पाठीवन वास मुखार. एलिझाबेथ तुझ्या नामान असो शब्द म्हज्या कानान पडतस म्हज्या कुशींतल्या बाळकान उल्हासान उडी मारली. उल्हास तुजे थंय उल्हास. हिजे थंय उल्हास. जुवां बाप्तिस्ता थंय उल्हास. सर्वस्परान आपणाक कळीत केल्ल्यो संगती घडोवन येतल्यो म्हण सत मानलेली तूं कितली भागी. कित्याक ती भागी. एलिझाबेथ तुका आनी म्हाका आमकां सांगता. सरस्परान तुका कळीत केल्ल्यो संगती. गब्रिएला मुखार कळीत केल्ल्यो संगती. तुका आनी म्हाका आमकां जेजू मारिपात कळीत केल्ल्यो संगती. ह्या तुका आनी म्हाका आमकां देवाच्या उतरां मुखार कळीत केल्ल्यो संगती घडोवन येतल्यो म्हणून सत मानलेली भागी. मोरी कित्याक भागी. सत मानलें देखून भागी. एलिझाबेथ कित्याक भागी. सत मानलें देखून भागी. आमी आपशेंत भागी न्ही. आमी उडोल आयकलां न्ही. कोण म्हजो भाव कोण म्हजी बहीण कोण म्हजी आवय. देवाची कुशी पाळटा तो म्हजो भाव ते भागी मात्र न्ही. आमी वाचता जुवांच्या पयल्या पत्रां 2:17. 1 John chapter 2 verse 17.
कोण देवाची खुशी करता अंतरतल्यो पूण देवाची खुशी करता देवाची खुशी करता तो सदां काळ बाळता तो मनीस भागी या अनेका जाग्यार जेजू सांगला न्ही लुकाच्या मंजलांत अवस्वर 11:28 लूक 11:28 पूण जेजून म्हळें हाच्या की देवाचें उतर आयकून ते पाळटात ती चड बागी मरी देवाचें उतर आयकले मात्र न्ही ते स्विकार केले मात न्ही ते पाळलें देखून ती भागी देखून तिका सरगार भागी म्हणजे ते संवसारांत आसतना ती भागी भाव भयण्या तिने सत मानलेल्या कितें देवान बसयलां कितें देवान दिलां ते देवाक गुत्तू तिका गुत्तू वय मू वय पूण तुका आनी म्हाका आमकां कित्याक तिणें देवाचें उतर स्विकार केल्ल्या बरी आमी आनी तुवें आमी स्विकार करीत जाय आनी आमी त्या बागपणांत भागीदार जायची आनी तो तुका पवित्र आत्म्याचें देणें मेळ्ळां सोम्याचें उतर तुवें स्विकार केलां तर एका घडयेक न्ही तें तो पवित्र आत्मो सदां काळ तुमचे सवय रावतलो म्हळां वय मू जुवान सोंजेला वसर 14 आनी वळ 17 तुमचे सवय सदां काळ आसतलो म्हळां आयका John 14 verse तोसू तो स्वताचो 17 तोस तो स्वताचो आत्मो संसार ताका घेवंक शकना कित्याक संसार ताका पळयना ताका वळखायना पूण तुमी ताका वळखतात कित्याक तुमचे सांगात आनी तुमचे थंय तो रावतलो ताजे पयलींची वळ 16वी वळ तो हांव बापा लागीं मागतलो तो तुमकां एक मजतदार दितलो आनी हो तुमचे सवय सदां काळ रावतलो तो पवित्र आत्मा सदां काळ तुजे सवय आसल्यार तुजी कितें म्हणटा शांती एका घडयेची न्ही संतोष एका घडयेचो न्ही तुजो संबंध देवा कडेन एका घडयेचो न्ही तुजो संबंध देवाच्या भुरग्यांक सांगता एका घडयेचो न्ही निरंतरी आनी तो पवित्र आत्मा तुवें आपणायला जाल्यार हांगा पवित्र आत्म्यान भरिल्ली मोरी कितें करता उपरांत 40 आनी 6व्या वळींत तवळ मोरी म्हणाली म्हजो जीव सर्वेस्पराचे वडवे गाता म्हजो आत्मो संतोषाना वाडटा म्हजो जीव सर्वेस्पराचे वडवे गाता म्हजो आत्मो संतोष मोरयेन तिच्या काळार तेच ना गायलां वय मू आतां पवित्र आत्म्यान बरयल्या वेळार आमी गायतांव गिना तरी आमकां गायन करूंक कोण दिता कृपा पवित्र आत्म्यान भरिल्ल्या वेळार पवित्र आत्म्यान भरिल्लो दावीद राय तो गायता गिना नाचता गिना 150 किर्तनां ताणें गायल्यांत आनी बरयल्यांत गिना आज भाव भयणी पवित्र आत्म्या द्वारे तुका मेळिल्लो स्वतंत्र तूं बऱ्याक वापरताय न्ही खंयच्याय वायटाक देवाच्या माना खातीर महिमे खातीर तूं वापरताय न्ही संवसारांत नांव जोडच्याक हो खरो स्वतंत्र पवित्र आत्मा दिता तो स्वतंत्र आनी पवित्र आत्मा तो तिच्या मार्फत आमकां कळयता कितें कळयता त्या गायनांत म्हजो जीव सरस्वतीची वडवीक घाता न्ही कोणाची दुसऱ्यांची पवित्र आत्म्यान तूं बरलाय तर त्या गडयेंत तुवें वडवीक उलयचें वडवीक उलोवंक सोदता तो सोम्याची वडवीक उलोवंदी कित्याक पवित्र आत्म्यान भरिल्लो पावल तेंच म्हणटा कोरिंथीयांना बयल्या पहिल्या पत्रां वचपा 1:31 कोरिंथीयन्स चॅप्टर 1 वर्स 31 पवित्र पुस्तकीं बरोवन आसा वडवीक उलोवंक सोदता तो सोम्याची वडवीक उलोवंक देखून पवित्र आत्म्यान भरलो देखून तो तुमी हांगा पळयला न्ही हांगा देवाचे उतर दिता ना आमी उलयता हर एका गायनांत वडवी कोणाची सोम्याची न्ही गोंयच्या मनशांची देखीन म्हजो जीव सर्वेस्परची वडवीक उलयता म्हणटा मोरी तिजे जावन शिका ती पवित्र आत्म्यान बरयल्या वेळार सोम्याची वडवीक उलयता आनी म्हजो आत्मो देवा म्हज्या तारकांतय संतोषान संतोष तूं पवित्र आत्म्यान बरलाय तर तूं देवा विशयान चिंतना या उलयतना या गायतना या देवाचे वता वाचतना संतोष कित्याक तुजो आत्मो देवाच्या आत्म्या सवय कितें जाला भागीदार जाला आत्मो आनी आत्मो सांगाता मेळटाना संबंध कशें एलिझाबेथ थंय आसलो आत्मो मरिया थंय आसलो आत्मो कितें जाता सांगाता मेळटाना संबंध संतोष उल्हास शांती समाधान एकवट मोग देखून हें तुमी काल्यांक भितर बसयल्या वेळार मात आयकोवचें न्ही एकामेका मेळटाना तुमी जोडीचे बोगीचे आनी एकामेका तुमी दाखयचे त्या दाळ मात म्हणत वय बरें का भयणीन अशें म्हळें
ताका एक बाबा कितें तूं पांय सोडला जाल्यार तूं आनी हांच्या बरी तें सोंपताय वय पवित्र आत्मा म्हजें थंय आसा म्हणलें घेतालें तो भाव संवसार ह्या भाव ह्या भयणीन दिल्ली जाप वय पवित्र आत्म्यान म्हाका अशें दवरलां कितें सांगलें पुरासान बोगान आळसाय म्हाका पवित्र आत्मा करपा दिता पुरासान बोगान आळसाय म्हाका पवित्र आत्मा करपा देखून आज निरंतर 8वो दीस निरंतर 8वो दीस आदल्या शुक्रारा सुरू जाल्ली रेतेर शुक्रार सोनवार जालो आयतार जावन 5 दीस वस्ती रेते जाली आज परतून रे वय मो आमी थकले हांव पुरासान उबें रावंक तांकाना बळना उलोवंक उतरां येनात वय मो ना गे दोगांक पळोवन आतां थकल्ले दोग जावन येवन गेले इतले तोकोन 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 तुमी पुराय ती कुरवात आयल्यात वय मू ना गे थकल्ले गे हें काम तुजें म्हजें आमचें जर संवसारी जाल्यार आमी थकता भाव भयणी आनी पुरपुरता मागीर मारता बरी पवित्र आत्मा तुका थकोंक दिना बदलाक जितलो उलयल्या उलयल्या उपरांत ती गायन करता म्हजो जीव सरस्वती वडवी घाता म्हजो आत्मो देवा म्हज्या थारो कथय उल्हासता कित्याक आपले किरकोळ चरण दसीचेर ताणें दया दिश्ट घाली पण तीच सांगता हांव कोण किरकोळ आनी चरणदासी म्हणटा तिचे जावन आमी शिकया न्ही ती चरणदासी जाल्ल्या बरी आमी तिचे चरणदासी जावचे न्ही तिचे बरी जेजूचे चरणदासी जावचे आमच्या सांगात थोडे शिकताले तांची नांवां आसले मारिया दास म्हणून कितें समजाता तुमकां आतां 6 जाणांची नांवां आसात मारिया दास म्हणून कितें समजाता तुमकां पूण तुमी आयकलें जेसू दास म्हणून आसात कितें समजाता तुमकां कोणाचो दासा मारिया दासा कोणाचो दासा हांगा मरी कितें म्हणटा आपले किरकोळ चरण दसीचेर ताणें दया दिश्ट घाली ती चरणदासी म्हणटा खंयसर मरयेन म्हणून हांव म्हज्या सोम्याची आवय हांव म्हजी माता ह्या कितें हांव म्हणो म्हणल्यार बरी सर्गींचेर आनी खंय ना आज तिच्या कालत्यापणांतल्यान आमी कालत्यापण शिकच्या बदलाक तिच्या ते कितें म्हणटात विधेयपणांतल्यान आमी विधेयपण शिकच्या बदलाक तिच्या भक्तीपणांतल्यान आमी भक्तीपण शिकच्या बदलाक चरणदासी म्हणटा आनी तूं चरणदास जाताना देव तुजेर कितें दया दाखयता तुवें चरणदासी दया दाखयलाय देखून ह्या फुडा सौर संतती म्हाका सदैव म्हणून पासारतली वय चरणदासीचे तुवें दया दाखयल्या देखून तुवें म्हाका योग्य म्हणून स्विकार केला देखून संतत्यो संवसारांत सर्गात संतत्यो नांत संतत्यो केवल संवसारांत न्हय सर्गार संतत्यो नात कित्याक म्हळ्यार तें आरंभ ना अंत ना आल्फा ओमेगा पयलो निमा न्हू वेळ ना काळ ना थंय युग ना कॅलेंडर ना वर्स ना हप्तोय ना म्हयनोय ना दीस ना वर ना मिनिट ना सेकंड ना खंय संतत्यो खंय सर संवसारांत तुका आनी म्हाका आमकां एक देख स्त्रियांक एक देख हांगासल्या स्त्रियां न्हू तुमी देख घेवंक कशी व्हरताले मरयेची देख घेया आमी दादल्यांनी आमच्या आवयची म्हळ्यार आत्मीक आवयची म्हणून ती देख घेवया चरणदासी जाली आमी चरणदास जावया तिणें देवाच्या उतरा खाली ती घाली आमी घालया तुज्या उतरा प्रमाणे जावं तिणें म्हळें आमी तशें म्हणया तेजो तुजे थंय आसलो सरस्पर तुजे थंय आसली कृपा तुजे थंय आसलो पवित्रत्म आमचे थंय 7 रुपार कुरप्या रुपार सक्ते रुपार आत्म्या रुपार उजवाडा रुपार मोगा रुपार आनी पवित्रपणा रुपार भगवंतपणा रुपार जानव्या रुपार सक्ते रुपार आत्म्या रुपार आमचे थंय येवन बिडार करता आनी आमी जाता देवाची भुरगीं आमी एकवटान जेजू सवय वो स्वतंत्र आमकां पळय बापा सवय एकवट येता पुता सवय एकवट येता पवित्र आत्म्या सवय एकवट येता आपल्या आचारांदासीचेर तुवें दया दाखयली सदैव म्हूण पसारतल्यो कित्याक
शक्तिवंतान मुझे पसत विचित्र कामां केल्या. हा ताने तू ताका संपूर्ण समर्पित जाताना तो तुझी मुखांतर कामां करता न्ही तुवें करची भावा भयणीन. आतां मरयेन केल्ली गी ते सांगा. आतां जेजूक संवसाराक हाडलो मरयेन गी बापान. बापान देखून मरीत म्हणटा हांगा सत्यवंतान मुझे पसत विचित्र कामां केल्या. मुझे मारिपात विचित्र कामां केल्यात. भाग्यवंताचे नाव आनी ताका भाग्यवंतो पवित्रतो सत्यवंतो नितीवंतो बळवंतो परमोन्नत सर्वोन्नत तो हर एका उतराद्वारे आमी 7 जाणां जावेत. आनी आपणाक बियेतल्यांचेर दाखयता तो काकूळ पळय ताका बियेतल्यांक मरी बियेल्या की ना. ओडलो शर्मेली म्हणून आयको ना तुमी कोसलो ना मान म्हणून वय की ते भे न्ही. देवाचे उतार मानून घेवंकची भिरांत देव भिरांत हे देव आतावन आयला उतार बडव्यान हाडल्या इस बी संदेश बाप आतावन सर्गींत आवन देव भिरांत देखून आपणाचेर भिरांत धरतल्यांक ताणें कितें केलां काकलो दाखयता तो काकूळ संततेतावन संतते पर्यंत. देखून देव भिरांत तुका आसा जाल्यार खरेंच देव भिरांतीन तूं देवा जशी येताय तुजी पातकां वळखताय जाल्यार संततेतावन संतत पर्यंत ताची काकळूत ताची केदी वरती बिरमतेसो दर्योत वेचीक आत्म्यांक पोटलून धरता आपल्या रक्तान संतते पर्यंत काकळूत काले मरी एक मात न्ही त्या काळाच्यांक मात न्ही तुका म्हाका आमकां मुखल्या संतते किती काकळूत राखून आसा. आपल्या बावळ्यान ताणें बोल दाखयला. आपल्या काळजान वडपून चिंतल्या गरव्यांक ताणें दसपटयल्या. देखून मरीत सांगता ताजें बोळ ताजी सकत ताणें हें दाखयल्या. आनी कोण गरवी आसात हांव म्हजें म्हाका म्हण चिंता उडोले काण दाखयला ताणें बाबा विक्रमान वय मग हांव सोडटलो हांव देवाच्या सिंहासना म्हाका म्हजें सिंहासन उबारतलो कुपां वयर हांव म्हजें सिंहासन दवरतलो हांव महोन्नत सारको जातलो म्हणल्यार गरव्याक ताणें कितें केलें कान सकला पाताळाक घाला. कोणाक सैतानाक. पाताळाक आयिल्ल्या उपरांत मागीर तुमी आयच्या पयल्या वासमात आयकतल्या त्यो कळ्ळ्यो उपरांत कुयीक त्यो कुतांत्र्यो त्यो केळ्ळा म्हणल्यार मागीर सांगता तुमकां. देखून ताणें ताचें बोळ दाखयलां आपल्या बावळ्यान आपणाचें बोळ ताणें दाखयलां. पदवेदारांक उंच आसना तावन ताणें सकला घाल्यान. आनी आमी कितले खालते जायचे म्हणून देवा मुखार देवाचें उतर पवित्र आत्मा तुका खालतो करता भाव भयणीनो. पवित्र आत्म्या द्वारे तुका मेळिल्लो स्वतंत्र हांव म्हजें म्हाका म्हणलें चिंताप दवर सगळ्या लोकां मुखार या कितें म्हणटात सगळ्या सभे मुखार तुका वर्तो करिना. पवित्र आत्मा पळय न्ही जेजू खालतो जालो वय पवित्र आत्म्यान बरयलो जेजू खालतो जालो. पवित्र आत्म्यान बरयल्ली मरी खालतो जाली. पवित्र आत्म्यान बरयलो दावीद पवित्र आत्म्यान कोण बरयल्ले ते 30 पराय उपरांत देखून आज थोडे सेवाक आसात ते पवित्र आत्म्यान बरल्यात गे सरबेन बरल्यात आमकां सांगूंक ते डावट कित्याक म्हळ्यार तांचे भर्म कितें तांचें कितें. हांवें तुमकां एकटी सांगलें न्ही गे आमच्या थंय उक्त्या मैदानार तें कन्वेन्शन जाल्लें. कन्वेन्शन म्हळ्यार हें देवाचें उतर सगळो दीस आनी थंय जावन आयिल्ले ते नांवार्थीक सगळ्यांक नांवार्थीक आमच्या हातूंत इंडियांत. आनी स्टेज आमी सकला गेल्ले थंय हांगा सुमार एक मार्गात तितल्या पयस स्टेज आसले ताचे उपरांत सगळे ग्रावंड आसले आनी हांगा इतल्या पयस आमचें एक ल्हानशें घर आसलें आनी ल्हानशें कॉपेल आसलें. सक्रामेंत तो देवाचें उतर दिवच्या ह्या जागाक सक्रामेंत ह्या जाग्यार तावन त्या जाग्यार व्हरून कार हाडलें. कार तें कळ्ळें तो व्हडलो ग्रेस्त मनशाचें तें व्हडलो कळ्ळें. हांव कित्याक सांगता म्हळ्यार जितले आमी कितें म्हणटात पवित्र आत्मा भरता हांव तितले आमकां आमी खालतें करूंक आसा न्ही सिंहासनाचेर बसूंक. आनी थोड्या सेवकांचेर आसा पळय लोकांक तें धरणीर बसयल्यार ती व्हडल्या सिंहासनाचेर बसतात. व्हडलें सिंहासन तें कळ्ळें बाबा एडे थोडे स्वामीजी बसतात पळय तशें. आनी एक आसा तुमकां गळीत आसा ह्या एका जाग्यार मात्र हांगा वेदीचो मायक तुमकां वापरूंक दिता. दुसऱ्या खंयच्याय जाग्यार ह्या जागा शिवाय कोणाकच सांगा उबें रावंक अवकाश ना. जाणा ते तुमी जाल्यार तुमच्या दोळे उक्ते करून पळया.
ह्या एका जाग्यार कित्याक आमी सोम्याच्या एकवटांत आसा तर पवित्र आत्म्यान आमकां एकवटायला तर तूं आनी हांव आमी विंगड न्ही आमची कामां मात्रिल्ली विंगड पूण आमी सकड एकच दुसरे कडेन तुमकां हें पळोवंक मेळचें ना हो जागो हो मायक तांकां मात्र तुमकां आसा हळतें आसा तुमकां जाय हळतें आसा तितून पर्यंत पूण हांगा कितें करता मरी कितें म्हणटा आनी किरकोळ्या उंच उबारता बुकेल्ल्यांक ताणें बऱ्या वस्तूंनी भरल्यान आनी ग्रेस्तांक रित्या हातांनी पाटीं धाडल्या पळय न्ही त्या विशयान जायते फावटी तुमी आयकलां ग्रेस्तांक जावं पुरो आमी वाचता न्ही जाकोबाच्या पत्रांत वचून 2:9-11 किरकोळ्यांक उंच उबारलां ग्रेस्तांक तांणी कितें केलां म्हणून तें देवाचें उतर सांगता ऐका जेम्स चॅप्टर 2:9-11 पूण मनशा मदें तर्कशात जाल्यार तुमी पाताक आदारता न्ही जेम्स जाकोब 1:9 जाकोबाच्या पत्रां वचून 1:9 किरकोळ स्थितीर आसलेलो भाऊ देवान आपणाक उंच काडलो म्हूण वडवीक चिंतू देवान ताका उंच उबारला म्हणून वडवीक चिंतू तशेंच ग्रेस्त मनीस आपण हलके स्थितीक पावलो म्हणून संतोष पावो कित्याक तणाच्या फुला बरी ग्रेस्त मनीस नाश जातलो आनी मरियन म्हळें मात्र न्ही ग्रेस्तांक ताणें कितें केलां धर्नीक शेवटिलां पदवेदारांक ताणें सकला देंवयलां आनी किरकोळ्यांक ताणें उंच उबारलां ते 2 म्हयने संवसारांत आमकां उंच उबारची गरज ना तूं कितलो किरकोळ जाताय आनी कितलो तूं कालचो जाताय तितलो तूं जितूनच म्हणा कोण आपणाक कालतो करता तो करतो जातलो म्हण ताणें सांगलां हांव मुखार वासीत मरियन आनी कितें म्हळें आमच्या पुर्वजांक दिल्ले बसवणेक ताणें पाळो दिलो बसवणेक ताका काल जातल्यांक ताज्या मुखार कालतीन जातल्यांक ताज्या उतरां पाळो दितल्यांक ताजे कुशेक तकली बागयतल्यांक ताजी बसवणी ओडोली सांगलां बाबान हाज्या पयलीं हांवें सांगलां बसवणी आसा पूण सत्रे आसा पाळतेल्यांक कितें केलां आपल्या बसवणेक ताणें पाळो दिलो आनी इस्रायलाक आपल्या साकराक तो आदार दिवन आयलो म्हणगी सगळ्याक न्ही इस्रायलाक म्हळ्यार ताका कितें विश्वासेरा उरल्यांक आदार दिवनूच आयले विश्वासेरा उरल्यांक कालतीन जावन कोण ताका विश्वासेरा म्हणून ताका देवाचो आदार मेळोंक ना तुवें हें देवाच्या उतरांक कालती मान घाल ताज्या उपादेशांक पाळ तुज्या आदाराक तो येता भुकेल्ल्यांक खावंक दिता तानेल्यांक पिवंक दिता विणग्यांक पांगरोवंक दिता खंय बन्यांत आसल्यांक सुटका दिता पातक्यांक खाकूळ दिता भुजोवन दिता सगळें ताजे खोकलूत कितले म्हणल्यार आमी आयकले न्ही आनी माने उगडास ताणें दवरून दाखयली दया अब्राहमाक आनी ताजे संततेक सदां काळ पळय न्ही अब्राहमाची संतत संवसारान सर्गार अब्राहमाची संतत ना तुमकां आतां बेगीन कळटलें हाच्या पयल्या वाचपांत ना ते निमाणी वळ वास मरी सोडून 3 महिने एलिझाबेथे सांगाता रावली उपरांत आपल्या घरा पाटीं गेली कित्याक रावली थंयसर आनी कोणी आमी भेट दिवन येता न्ही पवित्र आत्म्यान भरल्यात देखून ती पवित्र आत्म्यान भरल्यात पळया न्ही तो परिसर पळया ती परिस्थिती पळया आनी कसले खंय पळया वेळ गेल्लोच कळटा गे कळना न्ही तांचो तो संतोश आनी कितें म्हणटून गे म्हण खबऱ्यो गी कोणा विशयांत उलयतात देवान केल्ली विस्मित आश्चर्य महान कृत्यां ती एकामेकाक सांगून देवाची स्तुती करनासात न्ही संवसारी खबऱ्यो देखून हांवें जायते फावटी सांगलां एकलो आसतना जेजू घडे उलय हेर सांगत आसतना पवित्र आत्म्यान तुमी बदल्यांत वयतर कोणा विशयांत उलयतात पवित्र आत्म्यान बरोंक ना जाल्यार तुमी फक्त जेरी विशयांत उलयतात आंड्रू विशयांत उलयतात विजय विशयांत उलयतात आमच्या विक्रमा विशयांत ती उलयतात पूण पवित्र आत्म्यान बदल्यांत तर कोणा विशयांत उलयता केवळ बिरमो तो एकलो बाकी आसलो ताकाय कुडसिल्ले देखून आयच्या पयल्या वचपान सारकें जाणा जावया देखून ही खुणां जुवान पळयल्लीं ती सर्गार ताणें पळोवना सर्गा वयलीं खुणां न्हय अंतराळा वयलीं खुणां आनी अंतराळ कितें म्हणल्यार आतां तुमकां दाखोवन दिता ओके उगड्या म्हणजे बुकांत वचवर 11 आनी ओल्ड 19 कितें म्हणटा 11:19 तावन चॅप्टर 12:1-6 तेदवा सर्गी देवाचें मंदीर उक्तें जालें आनी ताच्या सोल्ल्याची पेट तांतू आसलेली दिश्टी पडली हें जुवांक सर्गार कितें दिश्टी पडटा पळया देवाची सोल्ल्या पेट त्या सोल्ल्या पेटीन कितें आसा
पळया इस्रायल परजेक ही सोल्ल्यापेठेन जे कितें आसलें तें कोणें दिल्लें मैजे मारपाक दिले 10 उपादेश आसले सर्गातान दवरले मान आसले आनी ह्या जाक आरोनाची बेतकाटी आसली ह्या तिनांचो अर्थ कितें ही तिनी खुणा ही तिनी वस्तू इस्रायल परजेक तांणी सरस्वतीच्या एकवटांत रावचे खातीर उपादेशांनी सरस्वती एकवटांत रावचे खातीर हें मान्नाय तांणी सरस्वराक विश्वासी रावचे खातीर मातनी ती बेतकाटी पदवी सरस्वतीची तांणी सदांच वळखोवचे खातीर देखून वडोली जेजून सांगलें न्ही गे मॅथ्यू चॅप्टर 22 वर्स 29 तुमी कित्याक फटवून पडल्यात आमी आतां संवसारी मनीस कित्याक फटवून पडल्या देवाच्या उतरांची जाणवायना आनी सरस्वतीची पदवी कितें म्हणल्यार तुमकां कळीत ना म्हणटा ऐका जेजून तांकां जाप दिवन म्हळें कितून पर्यंत तुमी फटवून पडल्यात तुमकां पवित्र पुस्तकाची समजणी पवित्र पुस्तकाची समजणी 10 उपादेश समजणी ना देवाचे पदवे विशय देवाची पदवी कितें म्हणलें तुमकां समजना आनी देवान दिवचें मान्ना कितें म्हणलें तुमकां कळीत ना देखूनच तुमी फटवून पडल्यात देखूनच आज फटवून पडल्यात देखून तांकां दर्शनांत पयलें पळयता जुवांव जेसोशीस सोल्ल्याची पेट आनी कितें जाता तें तांतू असलेली दिश्टीक पडली तातूंत कितें आसलें दिश्टीक पडलें तवळ जग लावणी दावली गाज आवाज जालो गडगडे मारले भुंय कंपनी जाली आनी करयांचो पावस वतलो ते गीत हांव तेदाळ सर्गावर पळय देवाची ही प्राय कितें वैभव ह्या ताची पदवी तें सकट ताच्या दिश्टीक पडटना कितें जाता पळय कितली भिरांत जाता पळया भुंय कंपन्यो खंय वादळ खंय वारें खंय आनी कितें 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 जगलाने खंय गाज आवाज जालो सरकार जगलाने आसताय सांगा सरकार जगलाने आसाय ह्या कर्या पडटात ते सरकार खंय तावन ते पडटात देखून आतां अवसर 22 वळी 1 तावन 6 ऐका थंय बरयलां कितें बरयलां वयर स्त्री आनी महासर आतां ही आतां स्त्री सर्गाक संबंध जाल्ली न्ही भावा भयणी ही स्त्री अंतराळाक सारकें आयकाता देवाचें उतर चीत दिवन आयका खंयत्याक मनीस खंयसर सुकला म्हणल्यार आज तुमकां सारकें समजतलें ऐका तेदवा अंतराळी एक कुणा दिश्टीक खंय दिश्टी पडली अंतराळार कोण आसा तितके राव अंतराळार कोण आसा जो लुकास एवांजेलिस्ट 10:18 कितें म्हणटा ऐका लूक चॅप्टर 10 वर्स 18 जेजून कितें म्हळें लूक 10 वर्स 18 जेजू जाप दिवन तांकां सांगी लागलो म्हणालो अंतराळांत जगलाने पळयल्यावरी सैतान पडोवन आपटलो पळयलें वय मो एफेस घरां पयल्या पत्रांत अवसर 2 वोल्ट 2 ऐका एफिशियन्स चॅप्टर 2 वर्स 2 तवळ तुमी ह्या संवसाराचे कोटे वाटेन चलो नासल्यात अंतराळा वयल्या आत्मीक निवासियांचो अधिपती कोण तशेंच देवाचे उतर कोण राव तितकी धांवा नाका आत्मीक निवासाचो अधिपती कोण अंतराळार आशिल्ल्या आत्म्याचो अनिवास आसा कोट्या आत्म्याचो ह्या साल्वाजान आत्म्याचो अधिपती कोण देवसार सैतान वय मो एफेस घरां पयल्या पत्रां अवसर 6 वोल्ट 12 ऐका एफिशियन्स चॅप्टर 6 वर्स 12 आमचे झूज फकत मनुष्य विरोध नाही अंतराळार आसलेल्या अधिकाऱ्यां आनी अधिपती देखून आतां हें जुवां पळयता तें कितें म्हणटा दृश्य अंतराळार कितें घडलें म्हणून आतां ताणें पळयतना तुमच्या गमनाक हाडा ताणें पळयलां खंय ते पाटमोस म्हणल्यार त्या द्विपांत आसतना हें दर्शन तो पळयता वय मू वय की न्ही पूण हें मुखार जावच्या विशयान न्ही येदो जाल्ल्या विशयान ताका हें दर्शन वय की न्ही पळयात ऐका एक स्त्री सूर्य न्हेसलेली तिच्या पांयां तळा चंद्र आनी तिच्या मस्तकार 12 नखेत्रांचो मुकुट आतां ही वळ तुमी आतां हाजे पयलीं भावानी तुमकां हें केलां कितें करतात थोडी सभा पळय सभा म्हणटात आनी ती कितें करता मोरी एक ती सरी करतात ही स्त्रीक म्हळ्यार कोण मोरी म्हणून आनी कितें म्हणटात सूर्य आनी चंद्र आनी 12 नखेत्रां म्हणून तिका कालें सर्गीची राणी म्हणून कुरवार करतात ना थोडे सभा आसात कुरवार करतात म्हळ्यार सर्गीची राणी म्हणटा तिका कुरवार केला कुरवार म्हळ्यार तिका अभिषिक्त केला ह्या कितें म्हणटात प्रतिश्ठापने म्हणटात तशें केलां वय मू वय पूण तुमी
अनेक हाजो सारको अर्थ तातूंत 3 अर्थ आटापून आसात. आतां तुमकां खंयचो जाय तुमी घेवयेत. कित्याक म्हळ्यार त्यो थोड्यो सभा मोरयेक मुखार दवरून मोरी ती सुर्या बरी परस जळटली, चंद्राचेर ती कितें म्हणटाली ती उबी आसली आनी 12 नखेत्राचो मुकुट ती न्हेसोन आसली तशें म्हणटात वय मू. पूण तुमी आतां गुगलांत इल्लें सर्च करून पळया. हें इज्रायला विशयांत. हें कोण? इज्रायल विशयांत. इज्रायल जावन दी आतां आतां तुका आनी म्हाका आमकां ते धाडच्या म्हळ्यार जेजू संवसारा येवच्या पयलें हें घडीत इज्रायला विशयांत. इज्रायल परजे विशयांत. इज्रायल सगळें इज्रायल 12 कुळयो वय मू वय की न्ही. 12 कुळयांचे ते कितें म्हणटात सगळें नांव इज्रायल. आतां कितें म्हणटात चर्च. चर्च म्हळ्यार हें बांदप न्ही. पवित्र सभा. पवित्र सभा. पवित्र सभा. पवित्र सभेचो मस्तक कोण? जेजू वय मू. देखून मुखार आमी आयकता. देखून आतां सारकें आयका. ही खुणाक केदाळ जाल्लीं. आतां मरयेक आमी ती सरी करीत. केदाळा तुमी पळया माथेवाच्या वांजेलांत वच 2 आनी 13 तो 15 तो वो सैतान हांगासर त्या स्त्रिये फाटल्यान त्या भुरग्या फाटल्यान आसा न्ही. हांगाय वो सैतान जेजू जल्माल्या वेळार हेरोदा मुखांतर मरये फाटल्यान जुजे फाटल्यान आनी जेजू फाटल्यान आसा. ऐका मॅथ्यू चॅप्टर 2 वर्स 13 to 15 ऐका. वयर कितें बरयलां? इजिप्ताक पलायन. पलायन. पळा पळो पळया न्ही. जेजू संवसाराक येतानाच देव सारू सांबाळ जाला भाव भयणीन. जेजूक संवसाराक हाडटानाच सैतानू सांबाळ जाला. त्या दाळाच सैतान हेरोदा मुखांतर जेजूक कितें करूंक पळयता. देखून देवान ताका कसो बचाव केलो. पूण ताच्या जाग्यार कितल्या उपरांत 16व्या वळींत तुमी आयकतात वय मू कितल्या बाळकांक जेशू मान उडयला. आता हांव वाचती वळ 13 to 15. ते गेल्या उपरांत सर्वस्परचो एक दूत जुजेक स्वप्नान दिश्टीक पडून म्हणालो उठ उठ बाळकाक आनी ताच्या आवयक घे आनी इजिप्ताक पळून वच. कित्याक? परत्यान हांव तुका सांगतलो त्या पर्यान थंयच राव. बाळकाचो जीव काडचे खातीर हेरोद ताची सोदना करता. आतां हेरोद सैतान न्ही. कशें येव सैतान न्ही. आदाम सैतान न्ही वय मू वय गे. पूण पळया सैतानान येवे कशें वापरलो. सैतानान कशें आदामाक वापरलो तोच सैतान हांगा कोणाक वापरता? हेरोदाक वापरता. जेजूक बाळोक आसतानाच नाश करूंक. पूण देवाची कृपा इतली की ती पालायन जातात इजिप्ताक. थंय सुमार काळ रावल्या उपरांत हेरोद मेल्ल्या उपरांत ती फाटी येतात वय मू. आतां फाटी येवन वाचायच्या पयल्या वाचपान ती स्त्री दिश्टी पडटा. भरलेली गर्भेस्तेन आपल्या प्रसूतपणाचे दुखीन ती हाक बोब मारतली. तेदवा अंतरळी आनी एक कुणा दिश्टीक पडली. एक महासर्प उज्या बरी तांबडो ताका 7 तकल्यो आनी 10 शिंगां. ताच्या हर एक तकलेर एक मुकुट. आपल्या शिमटेन. ते कोणा विशयांत? त्या महासर्पा विशयांत. आपल्या शिमटेन अंतराळा वयल्या नखेत्राचो 3 हात 1 वांटो ताणें मारून जोडून भुमीचेर घालो. आतां 13व्या स्वरांत तुमी पळयतात सामींग गेला आनी ताचे दूत त्या महासर्पा विरोध झुजले. तो महासर्पान ताचे दूत सलवाले. सर्गा वयलो जागो तांणी होगडायलो. त्या महादूताक कितें म्हणटात? सैतान म्हणटात देवसार म्हणटात. ताका आनी ताच्या दुतांक तरी तुमकां समजायचे देवदूतां मदें थंय सर्गा आसल्या देवदूतां पैकी 3हांतलो 1 वांटो हाज्या पक्षान आसलो. कशें म्हळ्यार हांगा पळय तुमचे आसा पॉलिटिकल पार्टी. देखून ताका सकला घालतना ताच्या पक्षान आशिल्ल्या दुतांक ताच्या चेलांक धरणी शेवटा. देखून हांगा आपल्या शिमटेन कितें बरयलां थंय? अंतराळा वयल्या नखेत्रांचो 3 हात 1 वांटो ताणें मारून जोडून भुमीचेर घालो. देखून हे 3हांतलो 1 वांटो आनी कोणी न्ही ताजे चेला ताजे दूत ते. देखून पुराय आमकां कितें रेवलेशन शब्द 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 म्हळ्यार न्ही आमी सारकें समजून घेवचे. हो देवसा त्या दाळाच उपराटला. आनी कितें करता तो मुखार एका उपरांत प्रसूत जावंक तयार जाल्ले स्त्रिये हुजेर तो उबो रावलो. तिचें भुरगें भुंय पडल्या क्षण ताका ग्रासूंक म्हूण तो तयार जाल्लो. पळय न्ही आतां जेजू जल्मल्या वेळार हेरोदा मुखांतर वय ते एक ज्योतिश आयले वय मू. तांकां हेरोदान कितें म्हळें तुमी वसा नमस्कार करा आनी म्हाका येवन फाटी खबर दिया. कित्याक आमी वचून निजा कितें वचून नमस्कार करूंक चिंततालो की कितें चिंततालो? ही येवजण कोणाचें? तेव्हा साबार पटी भाव म्हणे सैतान सैत देवदूत असो घाला म्हणटा वेस घालता म्हण देवाचे उतार सांगता. तेव्हा जेजू संवसाराक येतानाच जावं पुरो उपरांत जाल्यार थंय सोडले. तो जेजू 40 दीस उपास करून येताना सैतानान ताका खंय व्हेलें? पवित्र आत्म्याद्वारे तो आरण्याक गेलो. पूण थंय कोण आयलो ताका चाळूंक नाडूंक?
देखून आज भाव भयणीनो तो ताजो स्वातंत्र्य तुका दिवंक पळयता पण जेजू पवित्र आत्म्याचो स्वातंत्र्य तुका दिवन पवित्र आत्म्यान तुवें देण्या रुपार घेवन देवाची खुशी करूंक तुका आज वाट उक्ती दाखयता. देखून आज दोगी आसात मागीर दुसऱ्या वाचपान तें तुमकां समजतलें. आदामी आसा क्रिस्ती आसा वय मग आदाम तावन कितें आयलें तुका म्हाका आमकां ताज्या स्वातंत्र्या तावन कितें आयलें आमी वाचता रोमाकारां वयल्या पत्रांत अवस्वर 5:12 आयका. रोमन्स चॅप्टर 5:12 पळया तर एक मनशा वरवीं संवसारान पाताक भितर सरले. ते मनशा वरवीं एक्चुअल सैताना वरवीं आयले. एवेक नडले आनी एवेन वचून आदामाक नडले वय मग ना सर्पान एवेक नडले ना सर्पांनी नाडू ना देव सर्पा रुपार एवेक नडता आनी तोच स्वरूप एवे रुपार स्त्री रुपार दादल्याक नडता वय मग. देखून हांगा बरयलें अशें एका मनशा द्वारी पाताक संवसाराक आयले आनी त्या पातका बराबर मोरणी आयले नाशे आयलो. अशें सर मनशांनी पाताक आदारलें जाल्यान मोर्न सगळ्या मनुष्य कुळाचेर विस्तारलें. पळया न्ही तांणी ताच्या स्वातंत्र्याचो म्हळ्यार ताच्या स्वातंत्र्याचो तांणी दुरुपयोग केलो देखून ताजो प्रतिफळ मरण सगळ्यांचे देवन आयले वय मग. आतां त्या 6 वरांत रोमन्स 5:18-19 वाच 18-19 रोमन्स 5:18-19 तर जशें एक मनशाच्या पातका वरवीं सगळ्या मनुष्य कुळाक केस्तीचें फर्माण फावो जालें तशें अनेक मनशाचे नितीचे अनेका मनशाच्या नितीच्या ताणें नीत कित्याक आदारली संवसारी कानून पाळून गी जेजू नीत पाळली मरिये नीत पाळली जुजे नीत पाळली देखून ताका नितीवंत म्हणटा वय मग जुजे नितीवंत मनीस देखून जाकारी नितीवंत मनीस देखून वय गी न्ही देखून ताच्या कितें वाचलें तुवें अनेक मनशाचे नितीचे करणे वरवीं सगळ्या मनुष्य कुळाक सुटका आनी जिवीत लाभता. देखून हांगा आमकां स्वातंत्र्य मेळ्ळां म्हण कितेंय करूंक तुका लायता ताजी खुशी करूंक सैतान पूण देवाची खुशी करूंक तुका लायता पवित्र आत्मो. देखून हेच्या दुसऱ्या वाचपांत पयलें वाचप तुमी मागीर वाचून काडयेत काल तांतू सैतानच्यो कुयुक्त्यो त्यो आमी वाचता न्ही एफेसकारां पयल्या पत्रांत अवस्वर 6 आनी 11 एफिशियन्स चॅप्टर 6:11 देवसार तुमकां हाडटा ते कुतंत्र विरोध जैत व्हरूंक तुमकां तांकां सारकें देव दिता तें कवच तुमी नेस जाय. आनी देवान दिवचें व्हडलें कवच कितें ह्या देवसाच्या कुतांत्र्या विरोध झुजोवंक ह्या जिखूंक देवान तुका आनी म्हाका आमकां दिवचें थंय बरयलां सत जावन दी तुमच्या कमर बांद नीत जावन दी तुमच्या हृदया कवच भवर्थ जावन दी तुमच्या हातांत डाल आनी सुवार्थ परगटकेची उर्बा जावन दी तुमच्या पांयाचे मोचे मातनी पवित्र म्हणून दिता ती तलवार म्हणजे देवाचे उतार तुमच्या हातांत हातेर वय मू. पूण हें सक्कड कोणा तें आठापून आसा पवित्र ये देव दिता तें कवच पवित्रत्म म्हणलें कवच तुमी जोडलां तर तो पवित्रत्म मरिये बरी तुका देवाच्या उतरांक कालती जावंक खुशेक कालती जावंक शिकयता. हें कवच तुजें थंय ना जाल्यार कशी येव आनी कोण आदाव त्या दुश्ट्याच्या हातांत सांपडली. देखून आज तुका आनी म्हाका आमकां कोणें सुटका दिल्या खरेंच जेजून बसयल्या त्या पवित्र आत्म्या मुखांतर तुवें आनी हांवें जोडलो तो स्वतंत्र न्ही. स्वतंत्र म्हळ्यार पवित्र आत्म्यान तुका आनी म्हाका आमकां स्वतंत्र केलां देवाची खुशी पाळूंक ह्या देवाची आज्ञा पाळूंक देवाचे उपादेश पाळूंक. देखून आज आमी म्हणत संवसारी रितीन आमी स्वतंत्र न्ही खरो स्वतंत्र तुका आनी म्हाका आमकां कोणें दिला जोड दिला जेजून दिला. देखून तो स्वतंत्र मी कसो जोडला खंय तावन जोडला खंयच्या तावन जोडला तिके दोळे धांपोवन आयका हे नवें कंतार आमी केलां. ह्या स्वतंत्रा वरवीं कसलें तुका नवें जिवीत लाभलां म्हणलें तुका आतां समजतलें. ಬಿಡುಗಡೆ ಬಿಡುಗಡೆ ಕ್ರಿಸ್ತನಲ್ಲಿ ಬಿಡುಗಡೆ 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 ಕ್ರಿಸ್ತನಲ್ಲಿ ಬಿಡುಗಡೆ ಹಗಲು ರಾತ್ರಿ ಪ್ರತಿಕ್ಷಣವು ಕ್ರಿಸ್ತನಲ್ಲಿ ಬಿಡುಗಡೆ ಹಗಲು ರಾತ್ರಿ ಪ್ರತಿಕ್ಷಣವು ಕ್ರಿಸ್ತನಲ್ಲಿ ಬಿಡುಗಡೆ ಪಾಪದಿಂದ ಬಿಡುಗಡೆ ಶಾಪದಿಂದ ಬಿಡುಗಡೆ ಪಾಪದಿಂದ ಬಿಡುಗಡೆ ಶಾಪದಿಂದ ಬಿಡುಗಡೆ ಕೋಪದಿಂದ ಬಿಡುಗಡೆ ದ್ವೇಷದಿಂದ ಬಿಡುಗಡೆ ಕೋಪದಿಂದ ಬಿಡುಗಡೆ ದ್ವೇಷದಿಂದ ಬಿಡುಗಡೆ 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 ಕ್ರಿಸ್ತನಲ್ಲಿ ಬಿಡುಗಡೆ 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 ಕ್ರಿಸ್ತನಲ್ಲಿ ಬಿಡುಗಡೆ ಕಷ್ಟದಿಂದ ಬಿಡುಗಡೆ ನಷ್ಟದಿಂದ ಬಿಡುಗಡೆ ಕಷ್ಟದಿಂದ ಬಿಡುಗಡೆ ನಷ್ಟದಿಂದ ಬಿಡುಗಡೆ
ದುಷ್ಟರಿಂದ ಬಿಡುಗಡೆ, ಭೀತಿಯಿಂದ ಬಿಡುಗಡೆ, ದುಷ್ಟರಿಂದ ಬಿಡುಗಡೆ, ಭೀತಿಯಿಂದ ಬಿಡುಗಡೆ, ಬಿಡುಗಡೆ ಬಿಡುಗಡೆ ಕ್ರಿಸ್ತನಲ್ಲಿ ಬಿಡುಗಡೆ, ಬಿಡುಗಡೆ ಬಿಡುಗಡೆ ಕ್ರಿಸ್ತನಲ್ಲಿ ಬಿಡುಗಡೆ. ರೋಗದಿಂದ ಬಿಡುಗಡೆ, ದುಃಖದಿಂದ ಬಿಡುಗಡೆ, ರೋಗದಿಂದ ಬಿಡುಗಡೆ, ದುಃಖದಿಂದ ಬಿಡುಗಡೆ, ಚಿಂತೆಯಿಂದ ಬಿಡುಗಡೆ, ಬಾಧೆಯಿಂದ ಬಿಡುಗಡೆ, ಚಿಂತೆಯಿಂದ ಬಿಡುಗಡೆ, ಬಾಧೆಯಿಂದ ಬಿಡುಗಡೆ, ಬಿಡುಗಡೆ ಬಿಡುಗಡೆ ಕ್ರಿಸ್ತನಲ್ಲಿ ಬಿಡುಗಡೆ, ಬಿಡುಗಡೆ ಬಿಡುಗಡೆ ಕ್ರಿಸ್ತನಲ್ಲಿ ಬಿಡುಗಡೆ. ಮೋಹದಿಂದ ಬಿಡುಗಡೆ, ದಾಹದಿಂದ ಬಿಡುಗಡೆ, ಮೋಹದಿಂದ ಬಿಡುಗಡೆ, ದಾಹದಿಂದ ಬಿಡುಗಡೆ, ಕಾಮದಿಂದ ಬಿಡುಗಡೆ, ದ್ರೋಹದಿಂದ ಬಿಡುಗಡೆ, ಕಾಮದಿಂದ ಬಿಡುಗಡೆ, ದೋಹದಿಂದ ಬಿಡುಗಡೆ, ಬಿಡುಗಡೆ ಬಿಡುಗಡೆ ಕ್ರಿಸ್ತನಲ್ಲಿ ಬಿಡುಗಡೆ, ಬಿಡುಗಡೆ ಬಿಡುಗಡೆ ಕ್ರಿಸ್ತನಲ್ಲಿ ಬಿಡುಗಡೆ. ಸಾವಿನಿಂದ ಬಿಡುಗಡೆ, ನೋವಿನಿಂದ ಬಿಡುಗಡೆ, ಸಾವಿನಿಂದ ಬಿಡುಗಡೆ, ನೋವಿನಿಂದ ಬಿಡುಗಡೆ, ಶಿಕ್ಷೆಯಿಂದ ಬಿಡುಗಡೆ, ಭಿಕ್ಷೆಯಿಂದ ಬಿಡುಗಡೆ, ಶಿಕ್ಷೆಯಿಂದ ಬಿಡುಗಡೆ, ಭಿಕ್ಷೆಯಿಂದ ಬಿಡುಗಡೆ, ಬಿಡುಗಡೆ ಬಿಡುಗಡೆ ಕ್ರಿಸ್ತನಲ್ಲಿ ಬಿಡುಗಡೆ, ಬಿಡುಗಡೆ ಬಿಡುಗಡೆ ಕ್ರಿಸ್ತನಲ್ಲಿ ಬಿಡುಗಡೆ. ಹಗಲು ರಾತ್ರಿ ಪ್ರತಿಕ್ಷಣವು ಕ್ರಿಸ್ತನಲ್ಲಿ ಬಿಡುಗಡೆ, ಹಗಲು ರಾತ್ರಿ ಪ್ರತಿಕ್ಷಣವು ಕ್ರಿಸ್ತನಲ್ಲಿ बिडुगडे. पूत तुमकां सुटका दीत जाल्यार तुमकां खरी सुटका, आज खरी सुटका स्वतंत्र ताणें दिल्लो तुका आनी म्हाका आमकां ताज्या मना खातीर महिमे खातीर आमी गळसीत हांव तर भाव भयणीनो ह्या संवसारांत आमी खंडी जावन बरें आदारूंक शकता, ताका मानवून जियोंक शकता आनी मानवून जियेता तर ताचो संपूर्ण आदार आशिर्वाद आमी जोडूंक शकता. देखून ह्या स्वतंत्रतांत जिवन बरें आदारूंक तोच तुका आनी म्हाका आमकां कृपा दिवूं दी म्हणून आमी मागया. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याच्या नांवी आमेन. वावरांच्या हाताचो हाडून आयल्या बापा तुजे समोर स्वीकार करतानी गो मोगान तोका दिवच्यो फोडा दितर बापा वावरांचो तुवेंच दिसली सगळी आमची सगळी बापा मोगान स्वीकार कर पुण्या वायना सोय हे आमचे बदल सगळे जिवी आमचे तुवेंच दिसली सगळी आमची सगळी जिवी बापा मोगान स्वीकार कर पुण्या वायना सोय हे आमचे बदल सगळे जिवी आमचे. मुझ्या भावानो आणि भयण्यानो मुझ्याने तुमचे बलिदान सरपदवेदार देव बाबा मानता तसलेच जावं म्हणून तुम्ही मागात. तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नेखेपत सभेच्या आदावाक सर्वीस पावत मानून घेव. सर्गीच्या भोव मोगळा बापा तुवें आमकां फाव केल्या पवित्र आत्म्या मुखांत खरो स्वतंत्र तुवें आमकां दिलाय. देखून त्याच स्वतंत्र मुखांत बरें आदारूंक आनी कितें तुका मानता तसलें जिवीत जियोंक तूं आमकां करपा दी. हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवे सर्वेस्पो तुमचे सोव्यासो आमची काळज उभारूया सर्वेस्पो राक आमच्या देवाक देन वासूया सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्पदरण सस्नाच्या देवा सर्व खालीन सर्वांत यांच्या दुखस्ताच्या मोगाच्या पुतावरी आमी तुका देन वासूंक फावो ओ कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्यासो. त्या तुज्या अनंत शब्दावरून तुवें सगळें रचलाय पातकांतले आमकां सोडून आम स्वतारो करून तुवें ताका फाटयलोय. पवित्र आत्म्यावरी आमकां आमच्या उदरतांनी कूड घेतल्यान तो मौन जालो
आमच्या खातीर सर आपले हात विसरून तांणी कश्ट मरान सोंसलें, मोरणाचें जैत व्हरून पुन्हा जिवन पंदन उगडापें केलें. अशें ताणें तुजी कुशी पडली आनी पळयत परत तुका झडून घेतली. देखून देवदूतान समज भक्तां सांगाती तुज्या महिमेचें कीर्तन ताणें कास्ताळ्यान आमी गायता. बापा कोरस तुम पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाचे जर तुझ्या त्या पवित्रात्म्यात धाडून इंदेनी पवित्र कर म्हणून आमी मागता. जावं दिदी आमकां आमच्या समेंच्या क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपल्याच कुशीन कश्ट मरान सोसूंक पेच्या ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्याशी सांग दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत ती समर्पणची. तेच बरी जेवण जातच ताणें काल्स घेतले तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्याशी सांग दिली आनी म्हळें तुमी समेस घेत आनी आंतलें पियेत म्हज्या रक्ताची काल्स नव्यान ससणी करारचे रगत पतकाच्या बक्षांनी मेळच्या तुमचे पासत आनी समेस मनशां पासत ते वार वतलें हें तुमी म्हज्या उगडासा करात. बावरचा सगळं परगट बापा जो मोरना संताचे पुनः जीवन पण आमी भक्तीपण उडास करता जिविता सोंडे सडवची कास तुका आमी समर्पिता तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करूंक तुवें आमकां फाव केलें देखून आमी तुका आदीन वाचता. जेजूची कुड्यान रगत आमी समेस तांकां पवित्रात्म्यावर एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतान मागता. सरस्परा केप्रीत म्हजे विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो म्हणजे देव पर जेसो तुजे पुत्र जेजू क्रिस्ताचो आमी सोडवून ना वळखल्या बाबत आमचे बाबत गट कर तिरकर त्याच एकवटांत आमी जिशें कर तसं उजवाडांत आमी सलाशें कर आनी तसं दैवीक प्रिती मोगांत सदांच आमी वाडाशें कर. पुनर्जीवन पण असो बरोसो धरून कोण मेल्यान त्या सर आमच्या भाव भयणींची तूं काकूळट कर तांकां तुजे इश्ट खातीर मेल्ल्या समेस तांकां तुजें तें परस जळीत मुखामळ पळोवंक तूं फावो कर आमा समेस तांची दया कर म्हणून आमी मागता. कामरे देवाची सांगाती वगेन धर्मदूतांनी सर्व कळ्ळें तुका मनवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखान तूं आमकांय वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक तूं आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पादवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमच्या सुम्या सोडूंद्रची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें तें प्रार्थनात आमी धैर्य घेवन म्हणया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कुशी सर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्या मोक्षिता तशेंच तूं आमची पातकां बगोस आनी आमकां तूं ताळणेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतलें तूं आमकां निवार. सरस्परा सर वायटांतलें विघ्नांतलें अनवारांतलें अवघडांतलें सैतांच्या पासांतलें दुस्मनांतलें ना तर मोरणांतलें स ताच्या कोड्यापणांतलें वडण्यांतलें ताळण्यांतलें पातकांतलें संवसारीक रेचक्याच्या आशांतलें मारे कारकेचे पिडेशेटांतलें स ताच्या कळकोच्या सक्तांतलें तशेंच सर तिच्या आपयांतलें सदांच तुमकां निवार. देखून ह्या जिवितांत सवस काय दादोस काय संपूर्ण काय सोसणी काय कुशालकाय तशेंच ल्हानवी काय तुमकां दी. सर्गींचें भाग आनी आमच्या सोडून राजू क्रिस्ताचे येणे बरोवश अनंत तेलांक आमकां तुज्या उदार काकुळतीन सर पातकांतले तूं सुटे आनी सर आकांतांतले सदांच तूं आमकां वाटाय. कित्याक राजवटीची पदवी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. सुमी जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मता म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती हांव तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावरताचेर आनी आमच्या बावरताचेर तुजी दिश्ट घाल. तुज्या खुशा प्रमाण तिका आनी आमकां शांती दिने कोडान सांबाळ तूं जी येता राजवर चलयताय ससनाच्या ससनाक. सुम्याची शांती सदांकाल तुमच्या सुम्या आसो एकामेका शांती दिया शांती तुमकां.
देवाची शिडी संसाराचे पाप काढतले आमची काकूट कर. देवाची शिडी संसाराचे पाप काढतले आमची काकूट कर. देवाची शिडी संसाराचे पाप काढतले आमकां शांती. सम्या जेजू क्रिस्ता तुझी कुडान रगत आमी संपता हांव ती आमच्या जट्ट्यानी की आसताडीना जावं पूण तुज्या काकुलतेन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडींक भलायकेन वखदात तें जावं. पळय जेजू देवाची ती शेळी संसाराच्या नेमासुरांचे पाप काडटा ती ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी. क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमकां आमच्या ससण्याच्या जिविताक सांबाळूं. Jesus tuzo moco boro, Jesus tuzo moco boro, Jesus tuzo moco boro, Izaki varam kawa. Jesus tuzo moco boro, Jesus tuzo moco boro, Jesus tuzo moco boro, Izaki varam kawa. Jesus tuzo moco boro. Rindaina, lambaina, isarmena. Unsaina, gunaina, kortosana. Undaina, lambaina, isarmena. Unsaina, gunaina, kortosana. Isari tuka persona, uni tuka persona. Isari tuka persona, uni tuka persona. Sosa sosa folare. Jesus has no dusrona, sosa folare. Jesus has no dusrona. Jesus tuzo moco boro, Jesus tuzo moco boro, Jesus tuzo moco boro. Izaki varam kawa. Jesus tuzo moco boro. Hankarna mososna achana. Waitana melena achamana. Hankarna mososna achana. Waitana melena achamana. Vitor nirbol karzaso, sadya bolya manaso. Vitor nirbol karzaso, sadya bolya manaso. Kaisari sosleri, tache sarko persona. Kaisari sosleri, tache sarko persona. Jesus tuzo moco boro, Jesus tuzo moco boro, Jesus tuzo moco boro. Izaki varam kawa. Jesus tuzo moco boro, Jesus tuzo moco boro, Jesus tuzo moco boro. Izaki varam kawa. Jesus tuzo moco boro. प्रार्थोया. बापा आज आमकां व्हरतो संतोष तुज्या पवित्र आत्म्यान आमकां एकवट आयला तुज्या पुता जेजू समे देखून आनी की चड आनी चड एकवटांत रावन बरें आदारूंक आनी त्या पवित्र आत्म्याच्या सर फळांक आमी साक्ष जावन जियोंक तूं आमकां करपा दी. हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवे. सर्वेस पाव तुमचे सवे आसो, सर पाद वेदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा आमचेर सर्वांचेर आमी सेवकेच्या त्या जेवणाचेर जेवण तयार केल्या भाव भयणांचेर सेवा दितल्या सर भाव भयणांचेर विनवणी करतल्या सर्वांचेर तशें सांगा येवन गेल्ल्या हर एकल्याचेर देव आपलो आशिर्वाद घालो. वसोनी आज क्रिस्ताच्या शांती समाधान तुमकां धाडटा. देवाचे वड उपकार.